आमी आमच्या देवादीन जाल्ल्या भावंडांचो मोगान उडास काडटा, तांच्या खातीर आमी मागता. जाल्यार तुमी हांगासर आयल्यात ह्या सकाळीं आयच्या दिसा तुमचीं पुरा कामां कुशीक दवर न्हू, तुमच्या राटावळी कुशीक दवरून हांगासर आयल्यात. हो इल्लोसो वेळ, सकाळींचो वेळ देवाचें उतर आयकूंक, सॅक्रामेंताचें आराधन करूंक, मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवादीन जाल्ल्या आमच्या भावंडां खातीर मागूंक आनी आमची सर ते सावंग घेवन तुमी आयल्यात वेलंकनी सायबिणी लागीं मागूंक. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, बावडतान जेजू लागीं आयिल्ल्यांक, बावडतान आमच्या माये लागीं आयिल्ल्यांक केदाळत खाली हातांनी फाटीं धाडूंक ना. जेजून हर एक फावटी सांगलें, वच तुज्या बावडतान तुका बरें केलें आनी ती बरीं जालीं. मोरी माई तशीत आमी म्हणटा, तुज्या आश्राक दावुल्लो, तुजी ससाय मागुल्लो कोणूच निराशी जावन फाटीं वचोंक ना. मोगाच्या न्हू, आमची माय आमकां निराशी करना, आमकां खाली हातांनी फाटीं धाडिना. तुमच्या मागण्याचेर, तुमच्या तेसावांचेर, तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाच्या संदांचेर आपलो आशिर्वाद ती घालतली, तुमकां शांती आनी समाधान ती दितली. मोगाच्या न्हू, रेतिरेक आयल्या तुमकां सोमेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा. देव बरो सकाळ हांव मागता. तशेंच हांव स्वागत म्हणटा आमच्या पाद्राबाक, फादर मानादीक बाप सिरील लोबो. अनुग्रहा जावन ते आयल्यात आनी केदाळे येतात. आमी आपल्या वेळार व्हडा मोगान हांगासर येतात आनी ही बरी कन्न ही रेतीर चलोवन व्हरतात. आजी हांगासर ते आयल्यात, तांकांय तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा. हांगासर आमचो भाव आसा जॉन डिसोजा, जॉन फेरर तावन तो येतात आनी अर्गांव होगळाप चलोवन व्हरतात, आमकां मागूंक उमो करतात. तांकांय हांव स्वागत म्हणटा. हांगासर डिवायन वर्डाचे आसात, ही रेतेर टेलिकास्ट करतात, तांकांय हांव स्वागत म्हणटा. मोगाचें न्हू, तुमकां सोमेस्तांक हांव बरें मागता आनी बरें मागता आनी तुमकां सोमेस्तांक परतून हे पटी स्वागत म्हणटा. देव बरें करूं. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पवित्र सभा आज एक दीस समेस्त सरिल्ल्या आमच्या भावंडां पासत समर्पण करता. आज आमी तांचे पासत मागता. आज एका याजकाक 3 मीस भेटोवंक पवित्र सभा परवानगी दिता. आमी चड आनी चड तांचे पासत मागत जाय. आमकां death is also a celebration. कुमगार celebration, birthday celebration, काजर celebration, death is also a celebration. Hallelujah. Hallelujah. पूण मरण म्हणटना आमकां बेन दिसता. कित्याक मरण म्हणटना आमकां बेन दिसता? कारण आमकां मेल्ल्या उपरांत कितें आसा म्हूण आमी पळोवना. कितें आसा कोण ना पळोवनातल्या गांवाक वचूंक बेन दिसता. पळया, पळोवनातल्या व्यक्तीक मेळचें म्हणल्यार आमकां बेन दिसता. बट आज हो दीस मरणाचें भें आमचे भितर मर जाय. जायत्यांक आमकां मरचें म्हणल्यार बें आसा, पूण मरणा दीस कंतरा म्हणटा हांव जाणा हांव आसा एक रास. जाणा म्हाका कळीत आसा, पूण खंय आहा कितें कशें आहा म्हाका कळीत ना, देखून म्हाका बेन दिसता, बेन दिसता. पूण मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमकां पवित्र सभा कितें करता? सेमिस्त्री कडेन आपोवन व्हरता आनी आमकां तयार करता. फोंडा कडेन लागीं आपोवन व्हरता आनी आमकां तयार करता. Hallelujah. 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 पोर अशेंच एक परामर्शान एनावन्स करतना म्हणलें की येवच्या सोनवारा समेस्त सरिल्ल्यांचो दीस, तुमी तुमचे तुमचे फोंड वचून नितळ करा म्हूण. तुमी वचून तुमचे तुमचे फोंड नितळ करा. म्हज्या मालगड्यांनी सांगिल्लें आयकलां, भितरले माद्री आसात पळय, तांकां तांचे तांचे फोंड कोणूक आसले खंय म्हाका कळीत ना. Heaven is a prepared place for the prepared people. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. सर्ग म्हळ्यार आयती आशिल्ल्यांक आयती केल्लो जागो. कितलें बरें आहा पळय. If you are ready, if you are prepared, a place is prepared for you. Heaven is a prepared place for prepared people. देखून जुआंव पावल दुसरो मरतना तो म्हणालो, हांव आनी म्हज्या घरा येता. That these were the last words from John Paul the second. आनी हांव म्हज्या घरा येता. देखून आमी म्हणटा, हांव घरा येता, घरा येता. जायती कांतारां आसात, पूण आमकां बें आसा, बें आसा. But one thing, death is not the opposite of life. मरणाचे विरुद्ध पदां जिवीत वा जिविताचे विरुद्ध पदां मरण, मरण न्हय. पूण एग्जामान पास जाल्यार the opposite of life आमी कितें बरयचें? डेथ बरयल्यार मात्र मार्क्स मेळटात. बट इन फेथ, जिविताचे ओपोजीट डेथ न्हय. Death is a part of life. देखून सांव पावल भोव बरें म्हणटा, कोरिंदकारां बरयलें पत्र अध्याय 4, आमचे थंय 12 वाक्या, आमचे थंय मरण आपलें काम करीत आसा. मरण सवळे बरी फाटल्यान तेता खंय. थोडीं तुमी ल्हान भुरग्यांक पळयल्यार जावं पुरो, आवय कामार बिजी आसता, तीं भुरगीं ते पालवाक धरून रडोवन धांवतात पळया. भुरगीं गोट्या कडेन येतना गोट्या कडेन धांवतात, घरांत थंय काम करतना शेतांत थंय फाटल्यान रडोवन धांवतात. Death is following like a little baby or like a shadow. It's a part of your life. You cannot separate it. Hallelujah. Hallelujah. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी भिवचें नाका. मरण सवळे बरी फाटल्यान तेता, रडटल्या भुरग्या बरी पालव्याक धरून दिवच्या भुरग्या बरी आमच्या फाटल्यान आसा. सांव पावल बरें म्हणटा, मरण आमचे थंय आपलें काम करीत. The death is in at work with you. तें आमकां दिसता न्ही गी, मरण इल्लें इल्लें काम करता म्हणून. आं, इल्ले इल्ले दोळे डीम जातात, आयकुचें इल्लें बंद रावता. आं, इल्ले इल्ले एक एक संगती मरतात आमचे थंय. कुडा आशिल्लो मरता पळय. Praise the Lord, praise the Lord. देखून आज पवित्र सभा आमच्या कुटुंबान सरिल्ल्या मोगाच्या मनशाचो उडास करूंक अवकाश दिता. आज आमी एक घडीभर आमचो मस्त मोग केल्ली मनशां, आब व्हडली माय, आवय बापूय, तांच्या हुस्क्यार आमी वाडल्या, तांच्या बशेंतल्या आमी जेवल्या. थंय जेवतना तांची एक उंडी शीत आमकांय तांणी दिलें. There is the exchange of self. तांचे स्वभाव आमचे थंय आयले, आमचे स्वभाव तांचे थंय गेले. आमी उरले, जेवन उरले उपरांत तें पुरो ओट्ट करून आमची व्हडली मागीर जेवताली. कितें जाता, आमचो सैंब तांचे थंय, तांचो सैंब आमचे थंय. देखून ती म्हजे थंय जियेतात, ती कंप्लिटली मरणान. हालेलुया, हालेलुया. हात वयर करून हालेलुया, हालेलुया. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. आतां जेजू मेल्ले उपरांत सर्गार सोडून गेलो. मरी कुडयेत मे सर्गार उबारून व्हेलें, एलियाक उबारून व्हेलें. आमकां आमकां कशें मगशें न्हू, आमी सोमयेंतय पातयेली, भरवसो दवरली. जेजू सर्गाक सोडून गेलो, ताच्या घरांत हांव आयलो, तो फाटीं गेलो. कांय आडंबरां ना थंय, कोण ना स्वागत करूंक, welcome करूंक आनी पुरा. पूण मरी ह्या त्या सर्गींत हांव आयिल्ली न्हय, ह्या संवसाराची ती सर्गाक येताना जेजू, देव बाप, पवित्र आत्मो, सांत भक्त सगळे ती रावली आनी क्लॅप, welcome welcome welcome. आमी मरतना, आमकां सर्गाक व्हरतना कोने म्हणी व्हरीजे, आमकां कोने म्हणी व्हरीजे आनी ती बागलार welcome करूंक पूर आसात. आमची मालगडी मरी माय सांजुजे सांत भक्त जेजू देव बाप सगळीं क्लॅप कर welcome welcome आपोवंक आसात आमकां आमकां स्वागत करूंक आसात तीं आयती रावतात जेजूक तसलो स्वागत नातलो कित्याक म्हणल्यार ह्या संवसारांत हांव त्या सर्गांत हांव आयिल्लो आनी तो पाटींग गेलो. Praise the Lord, praise the Lord. देखून हर एक पटी जेजू आमकां आपयता आपयता आयत्यो आसा. देखून एक गीत आसा तुमच्या बुकांत तें आमी गीत गावया. येशू बुला रहा, येशू बुला रहा. पेज 180, पेज 180. तुजें नांव कान तो तुका आपोवंक आयतो आसा. ह्या कंतराच्या बुकांत सगळ्यां कडेन आसा मो book. Page 180. यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरे नाम लेकर तुझे यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, सगळी यीशु बुला रहा, तेरे नाम लेकर तुझे यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम लेकर तुझे यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम लेकर तेरे यीशु बुला रहा। क्या पाएगा तुम जीत कर इस दुनिया को, क्या पाएगा तू जीत कर दुनिया को, क्या लाभ होगा खोकर आत्मा को, क्या लाभ होगा खोकर आत्मा को, तू आजा यीशु के पास, तुझे यीशु बुला रहा, तू आजा यीशु के पास, तुझे यीशु बुला रहा। सगळी संगता यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम लेकर तुझे यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम लेकर तुझे यीशु बुला रहा। चोर आया चोरी करने, घात हत्या करने, चोर आया चोरी करने, घात हत्या करने, यीशु आया जीवन देने, बहुतायत जीव देने। यीशु आया जीवन देने, बहुतायत जीव देने। तू आजा यीशु के पास, तुझे यीशु बुला रहा। तू आजा यीशु के पास, तुझे यीशु बुला रहा। यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम लेकर तुझे यीशु बुला रहा। यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम लेकर तुझे यीशु बुला रहा, तुझे यीशु बुला रहा, तुझे यीशु बुला रहा। Hallelujah, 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 hallelujah. Praise to Jesus, Amigam तुका जीसू, होगडाक तुका जीसू, स्तुती तुका जीसू, वंदन तुका जीसू, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, Praise the Lord. Praise the Lord. मुगचनो जेजून तेगान ह्या संवसारांत आसतना जिवान तुटयलें. यायराच्या दुवेक, नायनाच्या तरणाट्याक आनी लाजराक, दोगांक, यायराच्या दुवेक आनी लाजराक जेजू पयस आसलो, तांकां आपोवंक धाडलें. जेजूक पयसतान तूं गूण करूंक जाता जाल्यार जेजूक पयसतान कित्याक जिवान तुटोवंक जायना? बाय लागीं येवन तूं तांचो हात धरून कित्याक उठय जाय? लागीं येवन तूं तांकां उतर सांगून कित्याक उठय जाय? पयसतावन कित्याक तितले त्रास घेवन ताणें जेजून ये जाय? पळया, ती लागीं आयलो आनी पेटेक ताणें हात लायलो. तरणाट्या ऊठ, तरणाट्या ऊठ. यायराचे दुवेक चलये ऊठ, लाजर भायर ये. जेजू केदाळाय मरणाक मरण म्हूण ट्रीट करना. Death is the part of a life. तो इल्लो न्हिदला, म्हजो इश्ट न्हिदला म्हणालो, तो न्हिदला, तो मेला म्हूण बिलकूल सांगना. तो चली न्हिदल्या, तो न्हिदला, ऊठ. So death is not the end. देखून आमच्या मरणा वेळार सुमा बरें चिंतून आयकया, देवा तुज्या भावार तेंचें जिवीत सद सरना तें बदलता. तुज्या भावार तेंचें जिवीत सरना. Life is not ended, it's changes. It doesn't end, it changes. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. पूण भगी सांकळी नासतना मरतात ती, कांय बांदपास नासतना मरतात ती. जेजू म्हणालो संपदलें, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातीं ओपून दिता. Peacefully died. No revenge, no hatred, no anger, no unforgiveness, nothing, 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 nothing. बांदपास नासतना, रिग्रेट नासतना, म्हजें काम संपलां म्हणल्यार भगनांनी, संतृप्तेच्या भगनांनी जेजू मेल्लो. आमी ह्या संवसारांत इतले जाणां मरता मरतना पळयलां, कितलीं जाणां संतृप्तेन मरतात. म्हजें जालें आनी मरया. बायबलांत सिमियांव प्रायवंत तो बाळकाक जेजूक हातीन धरता, देवा आतां जाल्यार तुज्या साकराक वचूंक सोड, तुजें भासायलेल्या सोडवंदाराक म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पळयलें, म्हजें जालें पुरो. आमच्या कुटुंबांनी कितलीं जाणां संतृप्तेन मरतात, खंय मरतात आजकाल. आस्पत्रेंत M I C U, M I C U थंय व्हरून आमी घालता तांकां, ती तांच्या भुरग्यांक आनी नातरांक पळोवंक आशेवन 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 मरतात. आमच्या कुटुंबांत एकलो देवा दिन जावच्या स्थितीर आशिल्लो, तो मरोना. तसो पूत परगांवांत आयिल्ल्या उपरांत, घरा पावल्या उपरांत ताका पळोवन मागीर मेलो. ताका पळोवची एक आशा आशिल्ली, म्हाका घरा व्हरा, ते आयसीयूंतली म्हणजे इतल्यान म्हाका हांगा मरोंक नाका, म्हाका घरा व्हरा, म्हाका सगळ्यां पळोवन मरोंक, संतृप्तेन मरोंक जाय. हे इंजेक्शन काडून, हे वायरांनी, ह्या बांदपासांनी म्हाका मरोंक नाका. हालेलुया, हालेलुया. हर एक कोण ते संतृप्तेन मरतात मोगाचें. बाकिता, बाकिता साम बाकिता, तिका 4 धनी आशिल्ले, हर एक धनी मार घालताले. मार अशें मार सांकली न्ही, पांय बांदिल्ले. ती ती गुलाम, ती आफ्रिकाची गुलाम काळी. ते गोरे लोक कश्टिताले. तिच्या गायाक, तिच्या कुडींत 141 स्कार आशिल्ले खंय, 141 तितले मार केल्ले तिणें. आनी मरतना म्हणाली, म्हाका सांकली तुटया, म्हाका जायना, सांकली नातुरल्यो जाल्यार ती मरतना म्हणटा, म्हजी सांकडी तुटया, ही सांकली काडा, please leave me free. All of us go to death with bondages. That's why Jesus come close to the people who have died. लग्गी येता, लाजर भायर ये, हे संवसार म्हळ्यार फोंड तुका तांतूं बांदून घाला, तुजी कूड रेवडल्या, भायर ये. आनी आयिल्ल्यान तो भायर आयलो आनी जेजू म्हणलो, ताका सोडया. That is what happening in heaven. This is what happens to each one of us in heaven. ताका सोडया. संवसाराच्या संगतींनी, पिडेनी, कश्टान, टेन्शन, लोनलीनेस आनी पुरा आमकां रेवड घालून रेवड घालून रेवड घालून हे संवसार म्हळ्यार फोंडांत घालून सोडटात. थंय जेजू लागीं येता आनी म्हणटा, लाजर भायर ये, सिरील लोबो भायर ये, भायर ये, आनी ताका सोडया, सोडया. कितलें बरें न्ही. देखून उगडापन ग्रंथांत पळय भोव बरें म्हणटा, जुवांव केल्लें उगडापन 21 चॅप्टर वर्स 4 म्हणटा, तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां तो पुसून काडटलो, मरण वा विळाप, रडणें वा दूख आनी आसची नात, कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. नव्या सोल्ल्यान कितलें बरें उतर आसा पळया, तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां तो पुसून काडटलो, तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां तो पुसून काडटलो. हात वयर घाला, तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां तो पुसून काडटलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आयजाया 43 देवाचें उतर म्हणटा, म्हजेच की सगळे तुजे अपराध पुसून काडटा तो हांव. तो दुकां मात्र पुसिना, तुजे अपराध पुसून काडटा तो हांव. पळया, एक पुसून काडटा म्हणटा ना, आमकां थोडे फावटी समजना तें कितें म्हणून. आमी इस्कोलाक येतना इस्कोलांत एक ब्लॅक बोर्ड आशिल्लो. सकाळीं तावन सांजे म्हणसर टिचर बरयतली आनी एक कोणा बरें लिडराक म्हणटाले, आतां वरेसू म्हणटाले, वरेस पूस, ते पुरो पुसतालो, क्लीन जातालें. त्या टिचरीक विचारल्यार, टिचर तुवें कालें काल बरयल्लें बोर्डार, कालें बरयलें, तिका तूं म्हाका उडास ना. देव म्हणटा, म्हजेच तकी सगळे तुजे अपराध पुसून काडटा तो हांवूच पुसता. Blotting out all your offences. पोरण्या चोल्ल्यांत तो तुजी दुकां बरोवन दवरता म्हणा, ताका सिसलेन घालून दवरता खंय तुजी दुकां. नव्या सोल्ल्यांत तुजी दोळ्यांतली दुकां येनाटले बरी पुसून काडटा खंय. हालेलुया, हालेलुया. आनी मुखार दुकां येनचो, दुकांत येवची ना. तशें जाल्यार संवसारांत तुका देव आमकां आपोवन व्हरता. कितलें सोबीत आसा पळया. देखून ताणें म्हणलें आसा भोव बरें उतर, तांची दोळ्यांतलीं दुकां हांव पुसून काडटलो, मरण वा विळाप, रडणें वा दूख आनी आसचें ना, आनी आसचें ना, थंय आसचें ना. तशें जाल्यार गांवाक देव आमकां तयार करता. देखून मगो न्हू आज आमी मरणा विशीं थोडें नियाळ करता आसतना एक गीत आमी गावया, महिमेया आरसने निन्ना. 129, पेज नंबर 129. उबे रावया, उबे रावया. महिमेया अरसने निन्ना. तुमकां तुमी पयले पोटी हें गावचें तर हांव तुमकां एक एक लायन इल्लें शिकयतां. ओके, ओन्ली the cord. महिमेಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜನೆ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮುನ ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜನೆ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಮಹಿಮೆಯ ಓಕೆ. ಕೃಪೆಯಲ್ಲಿ ಐಶ್ವರ್ಯನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಸರ್ವವನ್ನೇ ಆಳುವವನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ನನ್ನಯ ರಕ್ಷಕನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ನನ್ನಯ ಜೊತೆಗಾರನೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ. ಕ್ಲಾಪ್. ಓಕೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜನೆ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಸಂತಸಾನ್ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜನೆ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಪರಲೋಕ ರಾಜನೇ ಪರಲೋಕ ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಕೃಪೆಯಲ್ಲಿ ಐಶ್ವರ್ಯನೇ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಸರ್ವವನ್ನೇ ಆಳುವವನೇ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ನನ್ನಯ ರಕ್ಷಕನೇ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ನನ್ನಯ ಜೊತೆಗಾರನೇ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಪರಲೋಕ ರಾಜನೆ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆ ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಪರಲೋಕ ರಾಜನೆ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಉನ್ನತ ದೇವ ನೀನೇ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಪರಿಶುದ್ಧ ದೇವ ನೀನೇ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ವಿಮೋಚಕನೇ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ನನ್ ಬಾಳ ಜಯವು ನೀನೇ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಪರಲೋಕ ರಾಜನೆ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಪರಲೋಕ ರಾಜನೆ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಪರಲೋಕ ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಸಂಗತ ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಪರಲೋಕ ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಪರಲೋಕ ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಪರಲೋಕ ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ. Hallelujah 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 hallelujah. Hallelujah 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 hallelujah. सगळे बशा मगाळ भावन आनी भयणीनो, एक ल्हान सुपी सांताची एक काणी, काणी न्ही घडीत. एक रुबिया म्हणली शांत सांती नासली सुपी रुबिया. तिका धाकटे दोन भुरगे आसले, टिनेजर्स. तिचो घोव पयस गाद्यांत काम करता आनी हे भुरगे दोग जाण जेवण गुती दिवंक गेल्ले. पाटी येतना झगड्याने मारलें, दोगीय भुरगे मेले. गांवच्या लोकांनी दोगां भुरग्यांचें मोर्न आन्न ती ल्हान कुडां न्हिदायलें तांचे झोपडेन दुबळी. आनी लोक सगळे रडोवंक सुरू केले. रुबिया इटली देवभक्त, देव भिरांतीची. म्हजो घोव सगळो दीस थंय गाद्यान काम करनासा, तो फाटी येताना तुमी रडचें बोबाड करचें कांय नाका, तुमी सगळीं तुमचे तुमच्या घरा वचा. तो सांजेर फाटीं आयलो, फाटीं आयलो, ती बायर बकरी करनासली, गोवाडे म्हणटा बस जे जेवण जेव. तो जेवलो. तुका एक म्हाका सांगूंक आसा, 12-13 वर्सां पयलें एकलो सांत आमच्या गांवाक आयिल्लो, तो तीर्थयात्रेक वेता म्हणून म्हजे लागीं 2 मोतयां दिवन गेल्लो. ती जोपान हांवें दवरलीं. आतां तो आयलो आज सकाळीं येवन म्हाका ती पाटीं जाय म्हणाला. हांवें म्हणलें म्हज्या घोवा कडेन इसान तुका पाटीं दिता. घोव जेवता जेवता म्हणालो, रुबिया तूं इतली देव भिरांतीची मनीस, इतली देव भिरांतीची मनीस, म्हजे लागीं कितें इसारताय, तें ताचें तूं दिवन सोड, दिवन सोड, आमी दोगांय ಒಟ್ಟುಗ್ दिवया ये. गोवाचो हात धरता, भितर येता आनी दोग भुरगे न्हिदल्यात, मोर्न आसा. म्हळ्यार इंत मोतयां देवान आमकां दिली, आतां फाटीं सारता. कशें भगत आमची मोगाळ मनशां ती मोतयां हाडले बरी आमच्या घरा, आमच्या हातान दिली. जावं पुरो आमचीं भुरगीं तरणाटी तरणाटी मरतात, देवान विचारतना आमी फाटीं दिवंक आसा. तिचें एटिट्यूड पळया, ती हाकबोब मारिना. देवान विचारलां ती मोतयां थोडे दिसांक म्हज्या हातीन दिलां तितलेंच, that's all. Your children are not your children, they have come through you, they are not yours. ते तुमचे मरिफात ह्या संवसाराक आयलीं, वेगळी अंतरली. हा एटिट्यूड is आमचें बगापेन्स. देवान म्हजें मोतये म्हणलें बरें दिलां, आतां ताका फाटीं सारता. हालेलुया, हालेलुया, अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. तर आज आमी सरले आमच्या बावाडत्यां पासत मागता. आमी कित्याक मागजाय, कित्याक मागजाय हे घडीत सांगता तुमकां. पाद्रे पियो आज थोडी घडितान सांगता तुमकां, तुमकां अर्थ करूंक सुलाभ जाता. पाद्रे पियो ताच्या मठांत एक दीस जोर हिंव सांजेच्या वेळार उजो घाला, उज्याच्या मुखार बसला. एकलो मनीस ताच्या बगलेन येवन बसलो, म्हातारो प्रायोन. ताका एक शॉक जालें, मठाचें बागीर घाल्लें, हो कशें भितर आयलो म्हणून. तो येवन म्हणालो, म्हजें नांव पियेत्रो दी मावलो, म्हजें नांव पियेत्रो दी मावलो. हांव सप्टेंबर 18 1908 1908 ह्या इस्वेंत अंतरलो. हांव कसो मेलो म्हळ्यार हांवें सिगरेट पेटयल्ली, आश्रमांत आसलो, तुमच्या आश्रमांत आसलो हांव, सिगरेट पेटयल्ली, त्या सिगरेटीचो उजो बेड्डाक लागलो, म्हाका कळोवं ना, रुमांत धुंवर भरलो आनी सफकेशन जावन हांव मेलो. आनी हांव सर्गाक वचोवं ना, आनी की देवान म्हाका पुलगत्रेन दवरला. देवाची परवानगी कानगून पाद्रे पियो हांव तुजे लागीं आयला, म्हजे खातीर एक मीस भेटय, म्हजे खातीर एक मीस भेटय. पाद्रे पियो म्हणालो, जायत हांव तुजे पासत एक मीस भेटयता, जाय तशें जाल्यार हांव वेता. ताका दार उक्तें करून पाद्रे पियोन मठांतल्यान भायर धाडलें. तो हिमांत खंय गेलो म्हणून गोतना. पाद्रे पियो म्हणटा खंय गेलो म्हाका कळीत ना. दुसरे दिसा हांवें मीस भेटयलें. उपरांत 1908 इस्वेंत सप्टेंबर 18 तारखेक असलो पियेत्रो म्हणलो एकलो मनीस आमच्या मठान मेला आगी नागी पळयचें म्हाका. आनी ताणें चेक केलें, ताणें सांगिल्लें बरीत उज्यांत धुंवरांत सफकेशन जावन मेल्लो. क्लियरली तांच्या क्रॉनिकल्सान दाखयताले. मोगाचें न्हू, हांवें कट्टुकथेक खावो ना. पुलगत्र म्हणजे आसा गी थोड्यांक दुबाव, आमी कथोलीक मात्र पुलगत्र पातयेता, दुसरे पंगडाचे पुलगत्र विशीं पातयेनात ते. आनी एक दाखलो तुमकां दिता. सा निकोलास टॉलेन्सिनो, तो एक सांत सा निकोलास. एक दीस तो मागणें करनासतना ताका एक विजन विजन दिसलें, दर्शन. त्या दर्शनांत एकलो व्यक्ती पेलिग्रिनो, तो याजाक जावन आसलो, तरणाटो याजाक, सा निकोलासा कडेन येता आनी म्हणटा, म्हाका देवान आजून पुलगत्रेन दवरला, म्हजे पासत एक मीस पेटय, म्हाका त्या पुलगत्रेंतल्यान सुटका जाय, म्हजे पासत एक मीस पेटय. आनी लाखांचो लोक संकोत आनी ताका हे पुरा ते पुलगत्रेंत आसात, तांचे पासत कोणी ना मीस भेटोवंक दहेकन थंय सर्वां पासत मीस भेटय. सगळी रात सा निकोलासान दिंबेर पडोवन ह्या मनशा पासत मागलें आनी दुसरे दिसा मीस भेटयलें. कंटिन्युअस 7 दीस ताणें मीस भेटयले उपरांत सातवे दिसा पेलेग्रिनी हजारो लोकांक हांगोन आयलो आनी म्हणालो, म्हाका पुलगत्रेंतान सुटका मेळ्ळ्या, हांकांय सुटका मेळ्ळ्या, तूं मीस भेटोवचें रावा नाका, आनी हजारो लोक आसात. सगळें लायफ सा निकोलासान पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मीस भेटयलें. देखून पापा लियो तेरावान 1884 इस्वेंत पुलगत्रींतल्या आत्म्यांचो पात्रोन सा निकोलास म्हणून ताका परगट केलो. हालेलुया, हालेलुया. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. पुलगत्र म्हणजे आसा की you have heard about heaven, hell. कोणे पुलगत्र घेवचें? इल्लें कश्ट न्ही समजूंक. आमी बरें केल्यार सर्गाक येता, नाटल्यार यमकोंडाक येता. मगळ भावन आनी भयणीनो, मातेव 12:23 देवाचें उतर म्हणटा, पवित्रत्म्या विरोध उलयतल्यांक जावं ह्या संवसारांत जावं फुडल्या संवसारांत बॉक्सानेंच मेळचें ना. एक पाताक बॉक्सना, ह्या संवसारांनी बॉक्सना, वयरी बॉक्सना. पवित्रत्म्या विरोध उलयल्ल्यांक ह्या संवसारांनी बॉक्सना, वयरी बॉक्सना. तशें म्हळ्यार थोडीं पातकां बॉक्सतात, थोडीं पातकां बॉक्सतात, थोडीं सासणीच्या कॅस्तीक वेतात, थंय तांकां सूख मागोवंक ना, देवाचें हजारपण नंतना. Hell is nothing but the absence of God. You are not able to pray, you don't, you are not able to feel God, that is hell. पूण सर्गाक येच्या पयलें, सर्गाक येच्या पयलें जसो म्हजो बाप संपूर्ण तशें तुमी परिपूर्ण जाया. म्हजो बाप होली देखून तुमी होली जायजे. आमी दर्यांत पळयता, आळव्या कडेन पावसाचें उदक येता, मेळें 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 एक लायनी बरी ती रावता थंय, तें उदक मेळें उदक दर्याक वचना, प्युअर जाल्ले उपरांत मात्र येता. मेळेपण घेवन आमकां सर्गाक वचोंक जायना. दीस परगेटरी आमकां कतोलिकी गदमतेची दोतोन CCC 1030 शिकयता, all who die in God's grace and friendship but imperfectly purified are indeed assured of their eternal salvation. हाचो अर्थ आमी देवा सांगत आसा, देवाची खुशी करता, पूण प्युअर ना. हांगा बसलेली कितली आमी देवा बरी नितळ आसा म्हणटात, मीस भेटयता, मागणें करता, बरें देवासपण आसा, पूण आमी सगळीं we are not Perfectly holy, we are not perfectly purified. देखून आमकां एक मेल्ल्या उपरांत एम कोणा गेल्ल्यांक वचवत ना थोडा ती मर मेल्ली कोण एम कोणा घेचें देव कोन्ना की बिलकुल एम कोणा घालिना, देव बिलकुल एम कोणा घालिना. थोडी स्वंत जिवितां स्वंत कुशेन एम कोण चॉयस करचें आसात. Hallelujah, hallelujah. John chapter 3, Joao 3 हें वाक्य देवान संवसाराचो सोय मोग केलो गी 16 न्हय गी 16 3:16 पळया. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमन तऱ्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बागार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. ताका सतमन तल्यांक आमकां सासणीक जिवीत मेळटा. पूण हेम कोण कोणाक, हेम कोण कोणाक? कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक जोडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगर ताचे मरिपा संवसाराची सोडून जावच्या. देव नीत करिना, तूं एम कोंडा वच, तूं सर्गा वच, आमची नीत आमीच करची. आमी सर्ग जाय म्हणून चॉयस करचें आमीच, एम कोण जाय म्हणून चॉयस करचें आमीच. कित्याक मुखलें वाक्य म्हणटा 18, पुताक सत म्हणटल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मानिना. ह्या कारणा पासून ताची नीत जावन गेल्या. ऑलरेडी तो ताचीच नीत करता. हांव यमकोंडा गेल्यार वण्णा, हांव यमकोंडा गेल्यार वण्णा. टिके जॉर्ज अंतरला ताणें एक काणी सांगली, म्हाका आतांय उड आसा. एका फिरगजेंत एकलो मनीस आसलो, तो खोटो म्हळ्यार खोटो. गुरकरा विशीं नाका जाल्लें पत्रां बरोवचीं, पाद्र्याबा विशीं नाका जाल्लें पत्रां बरोवचीं, सिस्टरां विशीं नाका जाल्लें बरोवचीं, उपाध्यक्ष विशीं नाका जाल्लें उलोवचें, सक्रामेंता विशीं नाका जाल्लें उलोवचें. सगळें जिवीत हेंच जालें ताचें. आतां मरच्या पयलें ताणें कितें केलें म्हळ्यार पाद्र्याबाक आपयलें. फादर, हांवें सगळें लायफ तुमकां इगर्ज मातेक मस्त खोटेपण केलां, देखून तुमी कितें करचें म्हळ्यार हांव मेल्या उपरांत तुमी म्हज्या मोड्याक गोमट्या दरी घालून ओण्ण व्हरचें, गोमट्याक दोरी घालून ओण्ण व्हरचें, गुरकारान वाण्यांत मारिचें, सिस्टरीन कुंट्यांत मारिचें. मेलो निमानी आशा न्ही. आतां हाची निमानी आशा काले परिपूर्ण करचे की देखून विगारान एक दोरी घालून इल्लें ओडिल्ले बरी केलें मात इतलें आशा बघून इल्लें ओडिल्ले बरी सिस्टरीन कुंटो कानगोन इल्लें चूर मारिल्ले बरी केलें, कोणाक मोन येता. मागीर उपाध्यक्षान वान्यांत एक चूर मारले बरी. ते दळात पोलीस जीप आयलें, पाद्र्याबाक सिस्टरीक उपाध्यक्ष पुरा आपोवन घालून स्टेशनाक व्हेलें आनी स्टेशनांत ताणें मोर्चा पयलें कंप्लेन बरयलां, हांकां सोडिनू जावं, हांव मेल्यार म्हाका गोमट्यान दोरी बांद घालून ओडटा म्हणा, वान्यांत मारता म्हणा, हांकां सोडिनू जावं. मेल्यारी बदलना थोडे, मेल्यारी बदलना. आनी एक गजाल सांगता, एकल्याक पिशेपेटो साबलो, पिसोपेटो साबलो, दुसरेचो पिशें सूर जाता म्हूण दाक्तेरान म्हणलें तुका आनी पिशें सूर जाता, तुजी निमानी आशा कितें? निमानी आशा कांय ना दाक्तेर, म्हाका 100 फुटाचो एक बूक आनी एक पेन्न दिया. 100 फुटाचो बूक दिलो, पेन्न दिलें, पटा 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 एक 200 नांवां बरयलीं तांणी व्हडल्या अक्षरान, नांवां 200 नांवां. दाक्तेर म्हणटा हें कालें बरयलें 200 नांवां, फाल्यां पिशें सुरू जालें मरे कोणा पुरा साबजें म्हूण हांवें हांगा बरयलां. थोडे मनीस अशे आसात की मेल्यारी बदलना, दे हांव यमखंडा गेल्यारी वण्णा, यमकोंडा गेल्यारी वण्णा. They decide for them self, I will go to hell. God cannot save them. God can create you but he cannot redeem you without your permission. देवाक तुका रश येत, तुजें परमिशन नासतना तुका रचता तो, पूण तुजें परमिशन नासतना तुका सोडोवंक जायना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून म्हज्या भावान आनी भयणीनो, सगळें जिवीत तूं देवाची खुशी करताय, देवाचें उतर वाचताय, but we are not fully perfectly pure. That's why after our death, आमी मेल्ले उपरांत आमी पुलगत्री म्हणल्या एका स्थितीक पावता. ती पुलगत्र म्हणल्या स्थितीक पावता. आनी पुलगत्र सेकंड चान्स न्ही सर्गाक वचूंक. ह्या जिवितांत सर्गाक वेतल्यांक मात्र पुलगत्रेक, that is very sure. जांकां सर्गाक वचूंक आसा तांकां मात्र पुलगत्र मेळटा. यम कोंडा वेतल्यांक direct that eternally they are condemned, eternally condemned. For example तुमकां गजाल सांगता मगो न्हू, थोड्यांक 5 देडयांक भितर घेतलें, 5 देडयांक दार दांकलें, ओके, तांकां भितर वचोना, भायर आसात ती. आनी मातेव आदी 7 देवाचें एक उतर म्हणटा, मॅथ्यू चॅप्टर 7 तुमी कोण म्हूण हांव नेना, चला हांगाची, चला हांगाची. पळया थोड्यांक भायर रावूंक अवकाश ना, तांकां चला. 3 कॅटेगरीची मनशां आसात न्ही. एक भितर गेल्ली, एक दार दापुडतात, आमकां दार उक्तें कर, आमकां दार उक्तें कर. आनी मातेवाच्या वांजेलांत तांकां भायर हांगा तांकां चला, तुमी कोण म्हूण हांव वळखून वळखना. आमी खंयच्या कॅटेगरींत आहा? आमी खंयच्या कॅटेगरीन? देखून जावं पुरो त्या 5 देडया बरी आमी प्योर जावन आयती ना, पूण भायर आसा, भायर आसा. आमकां दार उक्तें कर, आमकां दार उक्तें कर, तापोड नासा कोण. पूण थर्ड कॅटेगरींत तांकां अवकाशच ना. एनिवे, पुलगत्रे विशीं जायते समजणी आमकां समजोवचें बरी ना. एक मिस्तेर आमी भावार्थान पातयेवचें. देखून म्हाका भावन आनी भयणीनो, आज आमी पळयात थोडे तांणी जाय जाय म्हणटा हेमकोण विंचलां. जुदासाक पेद्रू बरी रोडोवंक अवकाश आशिल्लो कोण ना, पूण ताणें होगडायलो. रोडोवंक नाका ताका. हिटलर 6 मिलियन लोकांक ताणें जिवेशी मारले, एकल्या दोगांक न्ही. एकल्याक जिवेशी मारल्यारच तांकां जिवावधी शिक्षा मेळटा. फूल पळया तो व्हडलो पूत आशिल्लो, तो बापूय म्हणटा, पुता तूं ये भितर, ये ये भितर ये, आमी जेवण करया. तो सुकोन गेलो पूत आयला घरा, तो भितर येना, तो जोंकी वचना भितर. तो बापाय कोडी काडटा, असलो बापूय तुवें म्हाका एक पील समेत दिवनाय, म्हज्या इश्टा सांगता मजा करूंक. तुजो पूत, त्या पुताची पुरा पातकां सांगली ताणें, तो कितें केलें म्हणून भितर समेत वचना. मगाळ भावन आनी भयणीनो, पुलगत्र म्हळ्यार कशें आसूं पुरो. कातोलीक पवित्र सभेची शिकोवन 1031 म्हणटा, it is a purifying fire, it is a purifying fire. यमकणांत उजो भायर आमचे कूड उलपायता म्हणटा, थंय खावपी किडो मरना, जळचो उजो पालवना. जेजून म्हळें न्ही गी, जेजून म्हळें. पूण पुलगत्रेंत एक उजो आहा, उजो म्हळ्यार तो उजो दिसना. थोड्यांक तुमचे पांय उलपतात म्हणटात, उज्यान दवरल्यार उलपोवचें विंगड, पांयांत उलोवप फादर खंयतान येता कळना म्हाका. तसलो तूं उलोवप सगळें तुजे कुडी भितर देवाच्या मोगाचो उजो. It प्युरिफायस you. तुका एक सेकेंडी देव नासतना जिवनचें नाका म्हूण बघता. त्या पुलगत्रेन तुका इतलें प्युरिफाय जाता की तुका देवा म्हाका एक सेकंड हांगा रावचें नाका, म्हाका थंय येजे, म्हाका थंय येजे. देखून देवाच्या मोगाची तान तुका इतली लागता की यमकोणांत विचित्र तान लागता. ती तान कसली म्हळ्यार तो ग्रेस्त मनीस आसलो, ग्रेस्त मनीस यमकोणान. लाजर खंय आसलो? हां, सर्गार न्हय. खंय आसलो? पुलगोत्रेन न्हय, अब्राहमाच्या गोपांत आसलो. तें कितें म्हूण सांगता तुमकां. यमकोणांतलें मागणें आयकूंक आयकना. यमकोणांत रावन तो ग्रेस्त म्हणटा म्हजे 5 जण भाव थंय आसात, म्हजे बरीत ते कोणाकी कॅर करनात, ते यमकोणाच्या वाटेर आसात, त्या लाजराक म्हणी दान्न तांकां बूज सांग. पळय यमकोणांतलें मागणें आयकना, ताका इतली तान लागता की ते लाजराक दान्न ती बोटान एक बोटान ते टेमेटी बुडोवन म्हज्या एक थेंबो दिवन दी म्हाका, तितली तान लागता. एका तांब्या उदकाक तान लागता तसली तान आसा थंय. पूण पुलगत्रेंत एक तान आसा, ती तान कसली म्हणटा देवाच्या मोगाक. तुका it प्युरिफायस you. देव नासतना म्हाका जिवनचें नाका म्हूण बघता. हालेलुया, हालेलुया. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. देखून पुलगत्रेंत आशिल्ल्या पासत आमी मीस पेटयता. कोण पुरा मिसार भाग घेतात म्हळ्यार पुलगत्रेंत आत्म्या पासत मागूंक आमी जिवांत आसलीं, सर्गांत आसलीं. 2 आमी पवित्र सभा एकांतार म्हणटा हांव बरें कर तुमकां समजता न्ही हांवें म्हणलें. यात्रिकामी सर जावन आसा, बसयल्या गांवाक प्रयाण करता. आमी यात्रीक, यात्रीक, मिलिटंट चर्च, यात्रीक. आनी थोडीं जैतेवन जाल्यान ती गेल्यात ऑलरेडी सर्गाक, देवाक मुखामळ पळयतात ती. हालेलुया हालेलुया कंतार म्हणटात, सर्गार आसात. हाच्या मोदें आमच्या कुटुंबांत अंतरलेली आमची व्हडली माय, आमची आब, आमचे बाप्पू, आमचे माम, ती सर्गाक पावल्यान की ना की आमकां कळीत ना. तांणी हेम कोण तांणी जावन चॉयस केला जाल्यार ओके, तांणी जावन चॉयस करूं ना, पूण तांच्या काळजांत सर्गाक वचचें म्हणल्यार आशा आशिल्ली, देवाक पळयची आमची आशा आशिल्ली, तसल्यान ती पुलगत्रेंत आसात. आतां मीस भेटयतना हांव एका आदल्या इगर्जेंत आसलो. अशी ती इगर्ज, सोबीत इगर्ज, ही जनलां जनलां फुल्ल जनलां, जनलांतल्यान तिशीन पळयल्यार सिमिस्त्र दिसता. कळ्ळें न्ही? सिमिस्त्र दिसता. एकलो आब येतालो, जनलांतल्यान तिशींत पळयता मिसा वेळार. ताचें मायंड इगर्जे भितरचें की चड खंय आसा, म्हाका थंय वचोंक आसा. ताच्या बाबाक थंय पुरलां, ताच्या आवयक थंय पुरलां, ताच्या भावांक थंय पुरलां. ताचें काळीज खंय ओडटा, ती आशिल्ले कडेन ओडटा. आमी ल्हान आसतना घरा म्हजी मम्मी म्हणटाली, पुता तूं आनी नॅक्स्ट केदळा रजेर येताय, तूं घरा केदळा येताय. आमकां प्राय जाल्ले बरी आमच्या देवा दिन जाल्ली मालगडी आमकां विसरतात बरो, पुता तूं केदळा येताय, तूं केदळा येताय. मी मीस पेटयतना, मीस पेटयतना यात्रीक आमी आसा. जैतेवंत जाली सगळे सांत भक्त हांगा आसात, सर्गीचे सगळे आंज बडवे हांगा आसात, आनी तीं पुलगत्रेंतलीं तीं आमचे सांगात आसात. देखून आमी आंज बडव्या सांगाता, सांता भक्तां सांगाता मेळोन तांचे पासत मागता हांव, पुलगतेंतल्या आत्म्या पासत मागता हांव, ती सुडकां वचोन जण न्हू प्युरिफाय जावन, टोटली प्युरिफाय जावन सर्गा गेल्ले उपरांत ती आमचे पसत मागतात. Hallelujah, hallelujah. That's why we have to pray for them so that one day we will be able to pray through them. The difference between praying for and praying through. आतां आमी तांचे पासत माग जाय, ती प्युरिफाय जावन सर्गा गेल्ले उपरांत तांचे मरिफात आमकां मागोवंक जाता. आमी ल्हान आसतना एग्जाम बरोवच्या पयलीं व्हडली माई कडेन येतालें हांव, व्हडली माय म्हजे पासत माग, म्हजे पासत माग. ती मागताली, निजाकी मागताली. देखून आमी अभिवृद्धी जाली, हांव बरी जाली, हांव पाद्र्याब जालें, हांव तुमी काजारी बेस जोडलो, आमच्या मलगड्याचें बेसांव. सत्य सांगता, God will not bless you directly. God doesn't not to bless you directly. God blessed Isaac through Abraham. अब्राहमा मरिफात इजाकाक, इजाकात जाकोबाक, मालगड्याचें बेसांव. ते मालगडे मरिफात ये जे म्हणून देखून आमरी जाले उपरांत आमच्या घरांनी बेसांव दी बाबा, बेसांव दी my. Every blessing flows through our parents, our elders. It has to come through them. Hallelujah, hallelujah. देखून आतां ह्या संवसारांत आसतना इतलें बरें करून आमचे पासत मागतालीं. सर्गा गेल्ल्या मागीर आमी मागता, मागतना तीं आमच्या सांगात आसात. तीं बापाक म्हणटात, आडे संवसारांत आसचो म्हजो पूत मागता देवा, ती लागीं आसात. Praise the Lord, praise the Lord. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू. देखून म्हाका न्हू साम पावल एक बरें उतर म्हणटा, रोमागारांक बरयलें पत्र, रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 11. तितलेंच न्हय, जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या वजिशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. जेजूक जिवांत उठयलें कोणें? कोणें? पवित्र ज्ञान म्हणटा, जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय आसा, ते तो आत्मो तुमकां जिवांत उठयतलो. देखून पवित्र आत्मो जितलो मापान आमचे थंय आसा तितले मापान prepares ourself for the prepared place of heaven. एक गीत आमी गावया, गीत गीत आमी गावया, जीव जलवे देवरात्मवे, ಜೀವ ಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿ ಎನ್ನೋಳು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಜೀವ ಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿ ಎನ್ನೋಳು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಭಾಮನ. ಜೀವ ಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿ ಎನ್ನೋಳು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಜೀವ ಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿ ಎನ್ನೋಳು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಜೀವವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿಯ ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಟೆಂಪೋ ಇಲ್ಲವೂನೋ ಕರ ಅನಿಲವೂನೋ. ಜೀವ ಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿ ಎನ್ನೋಳು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಜೀವ ಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿ ಎನ್ನೋಳು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಸಂಗತ. ಜೀವ ಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿ ಎನ್ನೋಳು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಜೀವ ಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿಯನ್ನೋಳು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಆಶೀರ್ವದಿಸು ನನ್ನ ಪ್ರಿಯ ಕರ್ತನೇ, ಆಶೀರ್ವದಿಸು ನನ್ನ ಪ್ರಿಯ ಕರ್ತನೇ, ಆತ್ಮನ ವರವ ನನಗೆ ದಯ ಪಾಲಿಸು. ಆತ್ಮನ ವರವ ನನಗೆ ದಯ ಪಾಲಿಸು. ಜೀವಜಲವೇ, ಜೀವಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿಯನ್ನೋಡು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಜೀವಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿಯನ್ನೋಡು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಬಂಡೆಯನ್ನು ಸೀಳಿದೆ ಅಡವಿಯೋಳು, ಬಂಡೆಯನ್ನು ಸೀಳಿದೆ ನೀ ಅಡವಿಯೋಳು. ಕರ್ತ ನಿನ್ನ ಜನರ ದಾಹ ತನಿಸಿದೆ, ಕರ್ತ ನಿನ್ನ ಜನರ ದಾಹ ತನಿಸಿದೆ. ಜೀವಜಲವೇ, ಜೀವಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿಯನ್ನೋಡು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ತಗ್ಗು ದಿನ್ನೆಯೋಳ್ ಬೆಟ್ಟ ಗುಡ್ಡದೋಳ್, ತಗ್ಗು ದಿನ್ನೆಯೋಳ್ ಬೆಟ್ಟ ಗುಡ್ಡದೋಳ್, ಸಮೃದ್ಧಿಯ ದೇಶವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿದೆ, ಸಮೃದ್ಧಿಯ ದೇಶವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿದೆ. ಜೀವಜಲವೇ, ಜೀವಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿಯನ್ನೋಡು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಜೀವಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿಯನ್ನೋಡು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಕೃಪೆಯ ಚಿಲುಮೆಯ ಉಕ್ಕಿ ಹರಿಯಲು, ಕೃಪೆಯ ಚಿಲುಮೆಯ ಉಕ್ಕಿ ಹರಿಯಲು, ಹೊಸ ಬಾಳ ಪಡೆದು ನ ಸಂತೋಷಿಸುವೆ, ಹೊಸ ಬಾಳ ಪಡೆದು ನ ಸಂತೋಷಿಸುವೆ. ಜೀವಜಲವೇ, ಜೀವಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿಯನ್ನೋಡು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಜೀವಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿಯನ್ನೋಡು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಜೀವಜಲವೇ, ಜೀವಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿಯನ್ನೋಡು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. ಜೀವಜಲವೇ ನನ್ನ ದೇವರಾತ್ಮನೇ, ಜೀವನದಿಯನ್ನೋಡು ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕಿ ಬಾ. हांवें दिवचें उदक पियेता तो ताज्या काळजांत तावन जरी हांव उमाळायतलो, म्हाका जिवान करचें, म्हाका पुनर्जिवन करचें, म्हाका सर्गा व्हरून पावची जबाबदारी देवान पवित्रत्म्याक दिल्या. त्याच पवित्रत्म्याक आमी आशेवया, त्याच पवित्रत्म्याक तो नितळ करचो उजो, आमचें मन आमचें काळीज नितळ करता तो उजो, अ प्योरिफाईंग फायर. जशें बंगार उज्यान घाल्यार नितळ जाता तशें मोगाळा जेजू आज आमी आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या पासत मागता आसतना तांचे थंय कितेंय मेळेपण आसा तर हांवें केला हो ल्हान त्याग, देवाचें उतर आयकुचें, तांचे पासत मागचें, हाचें प्रतिफळ जावन आमच्या कुटुंबांतल्या म्हालगड्याक पवित्र कर, नितळ कर. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे मी बसया मग न्हू. आनी एक संगत ल्हान गजाल, पुलगत्र म्हळ्यार कितें म्हूण आमी आयकलें. It is a state, एक स्थिती, तो जागो न्हय, it's not a permanent place, it is a temporary place for your purification. Vaikuntha म्हळ्यार कितें? जेजू ताच्या उजव्या कुशीच्या स्वराक म्हणटा, आयच्या दिसा तूं म्हजे संगता वैकुंठांत आसतलोय. तो खंयचो जागो? इल्लें समजूंक कश्ट आसा न्ही. तो पुलगत्र न्हय, is already purified. ता कुर्सार मेळ्ळ्या कश्टा वरवीं ताका निजाकी तो त्या व्यक्ती नितळ जाला. नितळ जावचें म्हळ्यार मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमची पातकां ती तुमी कुमसाराक येतात, पातकां बगसल्यान, पूण पातकाची कथा आनीक आसा. एकलो भुरगो ताच्या बापाय लागीं म्हणटा, बाबा म्हाका मस्त राग येता, म्हाका मस्त राग येता. हांव रागान कितें मनी करता. ताका बापूय म्हणालो दुसरे दीस अर्दो किलो किलो किळे किळे हाडून आयलो, एक सुत्तें हाडून आयलो. तुका राग येतना पुता, तुवें कालें करचें म्हळ्यार ह्या वनद एक एक किळो मारी जाय. सांजेर जातना 27 किळे मारिल्ले ताणें. सांजेर बापायन ताका एक ते किळे भायर काडचें तें पक्कड दिलें. आतां किळे भायर काड, ताणें भायर काडले, दोंपळे दिसताले. वनदीर किळे भायर काडल्यार दोंपळे दिसतात. वनद पाड जाल्या. इना लायफ टू मगळ भावन आनी भयणीनो पाताक बगसता. जाकवाचें पाताक बगसलें ताजे उपरांत तो म्हणालो 4 वांट्यांनी हांव पाटीं दिता. That one thing we have not done. That's why we need purgatory to purify. We need purgatory. चली पातकाची कथा आसात ती नितळ जावंक आमकां पलगत्र जाय. आतां वैकुंठ म्हळ्यार कितें? वैकुंठ म्हळ्यार देवाक रूपरूप पळोवचो जागो. It is not temporary place, it is a permanent place. देवान आदांक आनी रस्तना भुमी वैकुंठान दवरलें, थंय फाताक नातलें, थंय लज नातली, थंय ताळणी नातली, थंय रुदान नातलें, थंय विळाप नातलें. ती देवाक मुखामोळ पळयताली. तांणी पातक केल्ल्या उपरांत तांकां भायर घालें. देखून ग्रेस्त मनीस आनी लाजर, लाजर अब्राहमाच्या गोपांत आशिल्लो, म्हणजे ते पातक नातिल्ल्या त्या सुवातेर आशिल्लो. मे बी वैकुंठ, तो सोर वैकुंठान. देखून मगशे न्हू उगडापन ग्रंथ चॅप्टर 2 वर्स 7 म्हणटा, जैतेवंत जातल्यांक देवाच्या वैकुंठांत आसलेल्या जिविताच्या रुखाचें फळ खावचें हक्क हांव दितलो. आदांक आनी एवेक वैकुंठांत आसलीं, तांकां रुखाचें फळ, जिविताच्या रुखाचें फळ खावंक जावना. पूण उगडापन ग्रंथान म्हणटा चॅप्टर 2 वर्स 7, जैतेवंत जातल्यांक देवाच्या वैकुंठांत आसलेल्या जिविताचें रुखाचें फळ खावचें हक्क हांव दितलो. देखून एक गजाल तुमकां सांगता, फुलटन जेशीन म्हणटा, there is a thread like difference between heaven and hell. सर्ग आनी हेमकोंडा मदें, सर्ग आनी हेमकोंडा मदें अंतर ना, सुता तितलें अंतर म्हणटा. पूण जेजून म्हणल्या ओपारींत, लाजर आनी ग्रेस्त मनशाच्या ओपारींत तो ग्रेस्त मनीस हेमकोंडांतलो म्हणटा, त्या लाजराक म्हजे सरची जाण तेमेटी बुडोवन एक तें उदक म्हजे जिबेक लावन ताका आब्राम म्हणालो, आमचे मदें आनी तुमचे मदें व्हडलो खंदक आसा, आमचे मदें आनी तुमचे मदें व्हड एक प्रपात आसा. तो प्रपात कोणें रचलो? Who created this gulf between heaven and hell? तुज्या जिवितांत तुजी गरज आसच्या मनशाक तुज्या जिवितांत कितले पयस दवरताय? कळीत आसा तो मनीस आतां कुमोक मागोवंक येता, तूं ताका पयस दवरताय ना म्हूण सांग. ग्रेस्त मनशान ताची गेट 2 किलोमिटर पयस आशिल्ली, तितले पयस लाजराक दवरलो. थंय ताची सुनी ताची रुवां लेवताली, हाका बिरमो दिसोना. He created the gulf between hell and heaven. आज ह्या मिसाच्या बलिदानान आराधन भाग्यताना तुजें गरज आसल्या मनशांक तुवें कितले पयस दवरलाय तितलेंत पयस हेमकोण आनी सर्ग जातलें. Otherwise there is no difference between heaven and hell. Hey gap कडेन आमी रसचें. तुजें गरज आसच्या मनशांक तूं कितलें पयस दवरताय ना तर सर्ग आनी यमकोणा मदें गॅप आसचें ना. तो म्हणटा ते सुद्दां तितलेंत व्यत्यास. तूं बरें कर, बरें कर. एकादा वेळार तूं इशीन गेल्यार इशीन म्हणजे आवकास आसा कोण ना आमकां. देखून आज आमी चड मागोवंक जाय. आमच्या कुटुंबांत देवत मनशां मेल्यार, भागेवन मनशां मेल्यार सगळां मीस दितात. म्हजी मांय बरी आसली, तिका मीस दिवया. आमच्या कुटुंबांत देव भिरांत नाटली थोडी मेल्यार तांचे पासून आमी चड मागत जाय, चड मागत जाय. देखून मोगाचें न्हू आज थोडे संगती आमी समजून घेतल्यो. सर्ग म्हळ्यार देवान राजवाड चलोवचो जागो. हांवें सर्ग म्हळ्यार कितें म्हूण सांगूंक ना. सर्ग म्हळ्यार देवान राजवाड चलोवचो जागो. सर्गार अंतस्थ आसात खंय. थोडी तुमकां बारीक खुशी जाल्यार इंग्लीश गोत्ता म्हणटात, I felt as if I am in third heaven, I felt as if I am in seventh heaven. न्ही, in heaven also there is seventh heaven, third heaven. May be Vaikuntha म्हळ्यार कांय फर्स्ट हेवन म्हूण दिसता. थंय तुका जेजूक रुपाम रूप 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 पळयत, हांजबोडव्यान तुका रूप रूप पळयत. पुलगत्रेंत नो, पुलगत्रेंत नो. सर्ग देवान राजवट चलोवचो जागो. देखून आतां तुमकां जायत्यो संगती ह्या टॉका वेळार समजल्यो. एक पुलगत्र म्हळ्यार कितें, पुलगत्रेंत आत्म्या म्हळ्यार कितें, यमकोण म्हळ्यार कितें, वैकुंठ म्हळ्यार कितें, सर्ग म्हळ्यार कितें. देखून म्हाका न्हू आमची पत्ती न्ही कोणी जेजू सोडल्यार कोणी सर्गार तान सकला देवन येवना. देखून जेजून आमकां सांगलां, जेजू फटी मारिचो ना. थोडे म्हणटात आचारवे स्वर्ग अनाचारवे नरका. तप्पू. सर्गार तावन देवन आयिल्ल्या जेजू क्रिस्तान यमकोण आसा म्हूण सांगलां. अरे तुज्या भावाक अरे पेद्दा पिशा म्हणची जाल्यार ताका यमकोणाच्या उज्यान घालीचें म्हणा. तुजो दोळो पातका कारण जाता जाल्यार कोंकून काड, यमकोंडाच्या उज्यान पडचे परस जेजू फटी मारीत. There is hell, there is heaven, there is purgatory, there is Vaikuntha. आमी पातयेवया, आमी पातयेवया. देखून ह्यो थोड्यो संगती आयच्या दिसा आमी समजून घेतल्यो. आतां थोडो वेळ आमी सोम्या सांगता आराधन करूंक वता आसतना विशेश रितीन आमच्या मालगड्यां पासतूच हें आराधन आमी करया. हर एक दीस, हर एक दीस एकच तुमचे डागी विनंती करची, पुलगत्रींतल्या आत्म्यां पासत हर एक पटी मागत जाय आमी. देखून आमी तेरसा उपरांत कितें म्हणटा, हे म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी, हेमकोणाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेसत्म्या चड कर तुज्या काकुळतीची अती गरज आसता. सर्गार व्हरून पावय. तांकां तेजे काकुळची अती गरज आसा. You remember the family members are dead and gone. ते कितलो वेळ आमकां कळीत ना. देवाचो वेळ कॅल्कुलेट करूंक आमकां जायना. देखून आमी कंटिन्युअस मागत जाय. पुलगत्रेंतल्या आमच्या पात्रोन जॉन मारी वियानीन एक उतर सांगलां, पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासत मागचें तितलें बरें काम आनी एक ना. ती एक ड्युटी न्ही, but it is a privilege. It is not duty that you have to pray for the souls in purgatory only on November 2nd. No, every time you pray for the dead people, it is your privilege. It's a privilege. तुजें भाग तें. देखून सांव फावस्तिनात पुलगत्रींतले आत्मे मागण्याच्या बोळान बाचाव जावन सर्गाक गेले तिणें पळयलें. मस्त सांतांक. आनी एक पाद्रे पियो म्हणटा, पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासत आमी मागल्यार देवा समोर आमचे खातीर मागोवंक ते विसरचे नात, विसरोवचे नात. पळया एक उतर आसा, एक सांत सांत आशिल्लो, ताच्या लोबाक धरून जायते जण पुलगत्रींतले आत्मे म्हजे पासत माग, म्हजे पासत माग, म्हजे पासत माग म्हूण विनंती करताले. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पुलगोत्रीन गेल्ल्यांक मागोवंक जाता की ना म्हणून म्हाका कळीत ना, मागोवंक जावंक पुरो, पूण आमच्या सगळ्यांची विनवणी तांकां सर्गार वेचे बरी करता. देखून ह्या आराधना वेळार विशेश रितीन आमी पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासून, आमच्या कुटुंबान देवा दिन जाल्या मलगड्यां पासून आमी मागया. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತಹ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತಹ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. जो म्हाका सेवता तो केदींच मर आसना. जेजून म्हणलें आसा, जो म्हाका सेवता तो केदींच मर आसना. आमी मरना, आमचें जिवीत बदलता. देखून मरणाचें भें जेजूच्या मरणा वरवीं नामपंच जालां आमचें थंय. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವವೇಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತೇನೋ ನಾನೆಂದು ಆನಂದಿಸು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ, ಸಜೀವವೇಯುವ ದೇವರೇ, ಬಳಲುತ್ತೇನೋ ನಾನೆಂದು ಆನಂದಿಸು. ನಿನ್ನೊಡು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ನಿನ್ನೊಡು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿನಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವ, ಬಲಿ ಪೀಠವ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವ, ಬಲಿ ಪೀಠವ. ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, सगळ्या म्हज्या अंतस्कन सर्वेस्पराची स्तुती करूं. म्हज्या कुटुंबान जायतीं जाणां अंतरलीं, पूण हांव जिवांत आसा. म्हज्या मोगाची म्हज्या की ल्हान आसलीं अंतरलीं, पूण हांव जिवांत आसा. देवा तुका अर्गां. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, सगळ्या म्हज्या अंतस्कन सर्वेस्पराची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, ताचे उपकार केदींच विसर नाका, ताचे उपकार केदींच विसर नाका. तो तुज्या अपराध बक्षिता आनी सर्व तुजी पिडा गुण करता. तो तुज्या अपराध बक्षिता आनी सर्व तुजी पिडा गुण करता. इतलो दयाळू देव आमचो, इतलो काकुळतीन भरलेलो देव आमचो. आमकां सस्नाक जियोवच्याक ताणें रचलां, केवल ह्या संवसारांत जियोवच्या खातीर ताणें रचूं ना, आमी सस्नाक जियोवच्याक ताणें रचलां. अर्गां जेजू तुका, ह्या संवसारांत केवल हांव 70-80 वर्सां जियेतां, पूण तुजें मुखामळ पळोवन सासनाच्या सासनाक हो हजारों हजारों वर्सां तुजे मुखार हांव जियेतां. थंयसर दुकां आसचें ना, थंय विळाप आसचें ना. तस जाल्यार गांवाक तूं म्हाका आपोवन व्हरताय. अर्गां जेजू तुका, होगळाप जेजू तुका, स्तुती जेजू तुका. ह्या घडये म्हज्या कुटुंबान म्हज्या मोगाची मनशां अंतरल्यान आनी ती तुजे सांगाता आसात म्हणजे म्हजी पातयेनी तुजे सर्व सांगाता मेळोवन हांव तुका स्तुती करता. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah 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 hallelujah. अर्गां जेजू तुका, होगळाप जेजू तुका, स्तुती जेजू तुका, महिमा जेजू तुका, वंदन जेजू तुका. Hallelujah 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 hallelujah. सर्व आमी उबे रावया, उबे रावया. सोम्या मुखार सोम्याक आमी पळोवया. हे फेजघरांक बरयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 30 म्हणटा, देवाच्या पवित्रत्म्याचें मन तुमी दुखयनाकात. देवाच्या पवित्रत्म्याचें मन तुमी दुखयनाकात. थंय फुडें देवाचें मन, पवित्रत्म्याचें मन आमी दुखयना. जेजूक दुखयल्यार भोगसता. जर तर आमी देवाच्या पवित्रत्म्याचें मन दुखयलां, आमकां हांगाय भोगसान येना, वयरी थंयसर भोगसान ना म्हळां जेजून. देवाचें उतर म्हणटा, कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा आमी मरोण सर्गाच्या बागलार रावतना वा वैकुंठांत थंयसर वेतना तुमी आपणाची म्हूण कळीत जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचेर मोर मारल्या. तुमच्या कपालार क्रिज्मा दिसा उडास करा. क्रिज्मा दिसा तुजी पदन मदून तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक रावली आनी बिस्पान तुज्या कपालार मोर घाली. घे मोर पवित्रत्म्याची उडास कर, घे मोर पवित्रत्म्याची. तुवें आमेन म्हळें, वय हांव पवित्रत्म्याची मोर घेता, त्या वरवीं हांव सर्गाचो दायजी, तो पवित्रत्म म्हाका सर्गाकोन पायता म्हणून तुवें पातयलां. उडास कर. त्या पवित्रत्म्याची मोर तुजे लागीं आसा, तुका ताचे विशीं उडास आसा. हर एक दीस तसो तूं उडास काडटाय. देखून तो पवित्रत्म्यान तुजेर मोर घाल्या. तुका सुटका दिवंक आसतना तोच बापा लागीं म्हणटा, बापा हाळे हो तुजो पूत पवित्राची मोर ताचेर आसा, घे सर्गाक. देखून पवित्रत्म्याक आमी आशेवया, परत आमच्या भितरलो पवित्रत्मो जागोवया, जागोवया. गावून गीत पवित्र आत्मा आ 152 152. 150. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु की चरणों में. पवित्र आत्मा, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, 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 सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ. पवित्र आत्मा, आपोवया आमच्या काळजान. पवित्र आत्मा, म्हजेर मोर मारल्या पवित्र आत्मा हे देवान आमचेर. मुझे ले जाओ यीशु की चरणों में. पवित्र आत्मा, घुटने टिका कर, सर झुका कर, हाथ उठता हूँ तेरे लिए, घुटने टिका कर सर झुका कर हाथ उठाता हूँ तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु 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 तेरे लिए मैं सर झुकाता हूँ। पवित्र आत्मा Send your power. आत्म्याक आमचेर धाड सोम्या घडये आमकां जिवान करच्या आत्म्याक धाड आमचेर, आमकां नितळ करच्या आत्म्याक आमचेर धाड। पवित्र आत्मा यीशु ही मार्ग है, यीशु ही सत्य है, यीशु ही जीवन है, यीशु मेरा प्रभु। यीशु ही मार्ग है, यीशु ही सत्य है, यीशु ही जीवन है, यीशु मेरा प्रभु। सिर्फ तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ। हालेलुया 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 हालेलुया। म्हज्या भावान आनी भयणीनो, पवित्रत्म जेन्ना पयिल्ले फावटी शिसांचेर देंवलो, कुडीच्या एक विश्वाचो कंट्रोल पवित्रत्म्यान घेतलो. God, the Holy Spirit took control of the one part of human body, that is tongue. God took control. They forgot their mother tongue. आवय म्हजी मायभास तांकां विसरली, ते विविध भासांनी उलयले. The first gift Holy Spirit gave to the disciples is the speaking in tongues. The first gift. Not anything. मेल्ल्यांक जिवान करचें न्ही, पिडेस्तांक गुण करचें न्ही. The first gift God gave to the disciples, speaking in tongues in different languages. Now, receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Close your eyes. तुझी जिबेन खंयची भास येता त्या भाशेन सोम्याक आमी स्तुती करया. The first gift God pleased to give to disciples. शिसांक दिवंक तो खुशी पावलो. विविध भासांनी उलोवची, विविध भासांनी देवाक स्तुती करची. ह्या कडेन तुमचे हात उबारा, सोम्याचे पवित्र आत्म्याक आशेवया. विविध भासांनी देवाक आमी स्तुती करया. तुमची जिबेन खंयची भास येता ती पवित्र आत्म्यान घालची भास. हालेलुया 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 हालेलुया. रुखा है तुफान हालेलुया स्तुति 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पवित्र देवा, पवित्र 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 पवित्र. Hallelujah hallelujah. Holy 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 holy. Hallelujah स्तुति स्तुति स्तुति. महिमा तुका आराधन तुका वंदन तुका जेजू. Hallelujah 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 hallelujah. Send your power, send your power, send your delivering power, send your healing power, send your healing power, O Lord. Hallelujah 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sing along. Hallelujah, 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 hallelujah. म्हज्या जेजू हालेलुया, म्हज्या देवा हालेलुया, म्हज्या जेजू हालेलुया, म्हज्या देवा हालेलुया. अर्गां जेजू अर्गां तुका, अर्गां जेजू अर्गां तुका, अर्गां जेजू अर्गां तुका, अर्गां जेजू अर्गां तुका. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे मी बसया. जुदासाक पळोवन जेजून म्हणलें, तो जल्मो नातलो जाल्यार कितलें बरें आसतें, तो जल्मो नातलो जाल्यार तो कितलें बरें आसतें. म्हळ्यार ताका शिराप घाल म्हणलीं उतरां न्हय, तो पाड जावं दी, तो यमकाडा वचों दी म्हणून न्हय, तो म्हाका नेगार करन, म्हाका विक्रीत करन यमकडाक येता न्ही. जेजूक ताचे भितर इतली बिरमो दिसली की तो दर तो जल्मो नातलो जाल्यार, तो जल्मो नातलो जाल्यार ताचें नांव पाड जाता तेन्ना जुदास म्हणलें नांव बरें नांव आसतें, सगळे लोक जुदास म्हणलें नांव दवरते आशिल्ले कोन्ना. ह्या व्यक्तीक सगळो संवसार आसता मसर कांटाळता न्ही गी. तो जल्मोंक नातलें जाल्यार कितलें बरें आसतें. आज सोमी म्हाका तुका पळयता, कितें म्हणटा, म्हजी जिणी पळोवन तो कितें म्हणत, तुजी जिणी पळोवन तो कितें म्हणत, तो शाबासकी पाटयत गी. वा ताच्या दारार रावतना म्हणत गी म्हाका, तूं कोण म्हूण हांव नेना, चल हांगासो. वा म्हाका दार उक्तें करीत की, वा त्या साकराक हात पांय बांदून काळोखाच्या कुडान घालें, ताचेर आसलें एक तालें ती वन काडलें. देवान दिल्ली इतलें वर्सांचें जिवीत आमी कितें केलां? हांवें कांय सोमयाक उपकाराचें जावन वापरलां. तिमोतीक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल म्हणटा, तिमोतीक बरयल्ल्या पत्रांत मगळ भावन आनी भयणीनो, एका बऱ्या घरांत विविध तरांची आयदनां आसतात, विविध तरांक वापरतात. थोडी भांगराची, थोडी रुपयाची, थोडी मातयेची, थोडी रुकडाची. सोम्या खातीर म्हजें जिवीत कसलें आयदन? उपकारा पडनाटलें. देखून कान उडयल्लें आयदन नितळ केल्यार धनयाक तें फायद्याचें जाता, उपकार केल्यार फायद्याचें जाता. मुगाडा जेजू, इतल्या वर्साच्या जिवितान तुज्या पवित्र आत्म्यान भरचें बरें आयदन हांव जावना. म्हजी काकूळत कर, म्हजी काकूळत कर. त्या 5 धडयांनी कोळसुल्यांनी तेल घेतलें, उरलेल्यांनी घेवना. तांकां अवकाश आशिल्लो, तांकां अवकाश आशिल्लो. इतर 5 जाणांक पळोवन म्हणी हांव कोळसुल्यान तेल घेता म्हूण टायम आशिल्लो. हांव सोम्या तुजी धेडी, सर्गाराजाक आयती आसची धेडी हांव. देखून तुवें म्हळाय म्हाका, मागा सोदा आनी बडया. ह्या संवसारांत आसतना सर्गींचे दार बडोवचो तसलो व्यक्ती म्हाका कर सोम्या. त्या 10 धेडयांनी सोमेस्तांनी पयन बरें तरान आराम केलें. सकडांनी वटूक एकच लेख म्हज्या पविस्तानांत हांवें बरें पयन आराम केला सोम्या. अत्रेगान कुमगार सेवला, क्रिज्म घेतला, पूण अर्द्या वाटेक पावता पावतना हांव झेमेलां, हांव न्हिदलां, हांव न्हिदलां. हांव आळशी जालां. तुज्या मोगाचो उजो म्हजे थंय पालवला, पवित्र आत्म्याचें कँड पालवला. देखून तिमोतीक सांत पावल म्हणटा, हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार तुजी थंय जळिल्लें पवित्र आत्म्याचें कँड परजळाशें कर, परजळाशें कर. मोगाडा जेजू, म्हाका एक दीस तुजे समोर येवंका, तुजी स्तुती गावंका, तें भाग म्हाका जाय. तुका सोना मस्त पयस गेला, म्हजी काकूळत कर. ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡಾಗಿದೆ, ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡಾಗಿದೆ. देखून हें गीत आमी गायता आसतना आमचें जिवीत तेल नातलें कोळसुलो जायना जावं. म्हजी कूड तेल नातलें कोळसुलो जायना जावं. पवित्रत्व म्हणलें तेल म्हजे कुडींत हांवें बरोवंक आसा. देखून हें गीत आमी गावया, बदुकेन्न बरडाಗಿದೆ. C43, C43. Page number 118. ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ. ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವ ನೀ ಮೂಡಿಸು, ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ. ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವ ನೀ ಮೂಡಿಸು, ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. ಅತಿ ದೂರ ನಡೆದೆ, ನಡೆ ನಡೆದು ದನಿದೆ, ಮರೆತು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸಾಗಿದೆ. ಅತಿ ದೂರ ನಡೆದೆ, ನಡೆ ನಡೆದು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸಾಗಿದೆ. ಕರುಣಾಳು ದೇವಾ ದಯೆ ತೋರಿಸು, ಕರುಣಾಳು ದೇವಾ ದಯೆ ತೋರಿಸು, ಮುನ್ನಡೆವ ಪಥ ತೋರಿಸು, ಮುನ್ನಡೆವ ಪಥ ತೋರಿಸು. ಸಂಗತ ಕವಿಯ ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ, ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು, ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. हांवें थोडे फावटी एम कोंडाची विंचोवन केल्या जाय जाय कितें जाता पळोवया. पवित्रत्म्याक मस्त पटी दुखेलां जाय जाय हेकडे उडास काडया. म्हजी कूड पवित्रत्म्याचें मंदीर सुमी हांवें तो मस्त पटी दुखयला. म्हाका तुजे सांगाता सस्नाच्या सस्नाक जियोंक आसा. तूं म्हजी पातकां उडास काडनाय खरें, पूण हांवेंच वायट विंचोवन केल्या. जशें वायट विंचोवन केल्ल्या चेडवां भुरग्यां थंय, खोटी विंचोवन केल्ल्या भुरग्यां थंय आवय बापूय दूख पावता, तशें तूं म्हजे पासत रडटाय कित्याक म्हाका तुवें सस्नाच्या जिविता खातीर रचलें. ಕಡು ಪಾಪಗೈದೆ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಅಲೆದೆ, ತೊರೆದು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸಾಗಿದೆ. ಕಡು ಪಾಪಗೈದೆ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಅಲೆದೆ, ತೊರೆದು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸಾಗಿದೆ. ಬೆಳಕನ್ನು ನೀಡಿ ನಿರೀಕ್ಷಿಸು, ಬೆಳಕನ್ನು ನೀಡಿ ನಿರೀಕ್ಷಿಸು, ಕರ ಹಿಡಿದು ಪರಿಪಾಲಿಸು, ಕರ ಹಿಡಿದು ಪರಿಪಾಲಿಸು. ಸಂಗತ ಕಾವ್ಯ ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ, ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು, ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. ಪರತೆಕ್ಪಟಿ ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ, ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು, ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು, ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. Hallelujah, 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 hallelujah. मगचनो धा देडयो आशिल्ल्यो, धाय जणांक न्हीद आयली. न्हीद सकडांक येता, आमकां आत्मीक जिवितांत सकडांक न्हीद येता, पूण न्हिदच्या पयलें, न्हिदच्या पयलें तुज्या कोळसुल्यान तेल आसागी पळोवन न्हिदे. ते 5 जाणांनी तांकां न्हीद येता म्हूण कळीत आशिल्लें, देखून कोळसुल्यांनी भरून तेल भरून मागीर न्हिदली. म्हज्या जिवितांत मरण केदाळा येता म्हूण कळीत ना. आमची मालगडी आमी चिंतले बरी मरोवनान, आमी चिंतले बरी मरण येवचें ना, आमी चिंतले घडये धनी येवचो ना. तांणी 5 जाणांनी चिंतलें तेल कानगेन येतलें आनी तो मोदेना पयलें येतलो म्हणून तो फांत्यार आयलो. हालेलुया, हालेलुया. देखून ह्या घडये मुखार भावन आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा आमकां मरण नियाळूंक, मरण नियाळूंक. देखून आमच्या फाटल्या दिसांनी थोडीं घडितां जालीं. एक 27 वर्सांचें भुरगें सरलें. तें मरण पळयतना आमकां भोगता असलें मरण आमकां येना. म्हाका भावन आनी भयणीनो, म्हजे कोडसुल्यान, कूड म्हणल्यार कोळसुल्यान पवित्रत्म म्हणलो तेल आसा. पेद्रूक न्हीद आयली, पेद्रूक न्हीद आयली. ते न्हिदले वरवीं ह्या स्थितीक तो येवन पावता. तो कोण म्हूण हांव नेना, तो कोण म्हूण हांव नेना. मगो न्हू ती 5 जाणांनी अकरेक तेल सोदूंक गेली तें पिशेपण. सम पीपल ते हांव म्हातारो जातना मागता, हांव रिटायर जाल्यार मागीर मागता. Foolishness, it's foolishness. तांकां म्हणां बूद नातिल्ली, बूद नातिल्ली. आनी आज वेळ आसा म्हाका, कुडींत भलायकी आसा, तरणाटपण आसा. Now let us pray, now let us pray, now let us be close to Jesus. मरण म्हजें थंय काम करता आनी तुजें थंय काम करता. त्या 5 जाणांक निमाणें तेल मेळ्ळें, कांय उपकारा पडोना, कांय उपकारा पडोना. दारां धांपलीं. देवाचें उतर असो दिवो, तो म्हणटा तुजें उतर म्हज्या मेटांक दिवो. जर तर तितलीं कितलीं उतरां म्हजे थंय उणी आसा तितली काळोख म्हजे थंय चड आसा. देवाचें उतर म्हजे थंय कितलें उणें आसा तितलो काळोख चड आसा. मुखाडा जेजू ह्या आराधनेचें फळ जावन हांव कितेंच मागिना. पवित्रत्म्याक म्हजे थंय अत्रेक चडय, देवाचें उतर वाचचें अत्रेक म्हजे थंय चडय. सोम्या चड आनी चड आत्मीक नियाळूंक म्हजे थंय अत्रेक चडय. जें कितें हांव मरतना म्हाका व्हरूंक आसा तें अत्रेक चडय, अत्रेक चडय. देखून किर्तनकर म्हणटा, आत्म्या म्हज्या तूं भियेनाका. कित्याक इतले आस्कर सुस्कार सोडटाय तूं? कित्याक तूं इतलो कंतीच जालाय आत्म्या? आत्म्या म्हज्या तूं भियेनाका, कंतीच जायनाका. आज तुज्या आत्म्या कडेन उलय तूं हे घडये. Speak to your soul, speak to your spirit. Why are you cast down, O my soul? उठ, संतच बरीच जा, स्वामीची स्तुती करूया आमी. देखून मरी म्हणाली पयिल्लें उतर, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची स्तुती गायता. Our soul was every day singing to God. म्हजो जीव म्हज्या रचणाराक वाखाणता. देखून ह्या घडये आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका. गीत आमी गावया 99, पेज नंबर 99. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका अज्ञामुच्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका. सांगता कवया विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हें तूं जाणा आसा. दोंगरार आसच्या रुखा सडा उदक कोणे वता सोम्यान तुका उजव्या हातान उखलून धरला. अज्ञामुच्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका. परत एक पटी अज्ञामुच्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका. तुका रस्तलो सोमी तुका सांबाळटलो दुस्माना हातान तो तुका सोडयतलो. मोराची कुडवी विद्रंगन कोणे नेटयला सोबीत पाचव्या रंगान किरा कोणे सोबयला. अज्ञामुच्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका. अज्ञामुच्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका. मग अशें आमच्या तज्ञाक आमी सांगलें तूं कांय भियेनाका तुका रसलेलो सोमी तुजे सांगाता आसा पूण आमचें मागणें आमकां पावना म्हजें मागणें म्हाका पावना म्हजे खातीर मागूंक सरकार म्हजी आब म्हजी व्हडली माय म्हजी बापूय म्हजी आवय थंय वच जायता न्ही. देखून ह्या घडये सगळे आमी दिमयेर सर पडया एकच मागणें तुमच्या कुटुंबान अंतरलेल्या सर्व उडास काडा ल्हान आंजाड बाळां तावन तरणाटी प्रायवंतां जी अंतरल्यान सगळ्यांचो उडास काडा तांकां तुवें मातयेक पायलेल्या दिसाचो उडास काडा. तुका जाल्लो वेगळा सारसो तो उडास काड. तांकां सर्गार वचचें म्हणली आशा आसली की नांगी कडीत ना ती मरणाक तयार आसली की नांगी म्हणल्यार आमकां कळीत ना. सगळ्यांच उडास काडा सर्गार ती म्हाका जाय ती म्हाका सर्गार म्हजे पसत आनी मागोवंक जाय. जर तर ती पावना तर आमी आतां मागया हें श्रेश्ठ मागणें आराधन मिसाचें बलिदान श्रेश्ठ मागणें. आमी आराधन करतना देवाचें उतर म्हणटा आपणाक भियेतल्यांक सर्वेस परस तूं वेडो घालता. देवाक तूं भियेताय तर ह्या घडये तो दूत तुका वेडो घालता तुज्या दुता लागीं सांग तूं म्हज्या मोगाचीं मनशां म्हजें मागणें तांकां हांव भेटयतां बापा. सगळ्यांचो उडास काड. थोड्यांक कितलो उडास केल्यार तुमकां तांचो उडास येना. उडास करा. तुका बेसांव दिल्ल्यांचो, तुका ल्हान तांणी हुस्क्यार केळयलें, तुका पिडा येतना तांणी तांबयलें, तूं रडटना तांकां भुजयलें, तुका पयलो कुमगार मेळटना ती संतोसली. तुका तांणी जेजू खातीर तयार केलें. म्हाका म्हज्या वडिलांनी जेजू खातीर, जेजू तुजे खातीर म्हाका म्हज्या वडिलांनी तयार केलें. ती आसले वरवीं हांव तुका वळखतां, देखून तांकां पुलगत्रेन सोडिनाका, तांकां तूं सर्गाक आपोवन व्हर, तांकां तूं सर्गाक आपोवन व्हर. तुका निरंतर पळोवचें बाग फावो जावं तांकां. तशेंच तुमच्या कुटुंबाच्या भायर मागोवंक नातलीं जायतीं जाणां निर्गतीक थोडी मेल्लीं, तुमकां उडास येवंक पुरो रस्त्यार तांचे पद्दत कोणी ना मागोवंक. उडास करा तांचो. आश येतात ती आमच्या मागण्याक, एका मिसा खातीर ती आश येतात. कोरोना वेळार, भुंयकांपणे वेळार, झुजा वेळार कितलीं जाणां मेलीं. उक्रेनान, पलेस्तिनान, इराण, इस्रायल जायतीं जाणां मेलीं. अवघडान जायतीं जाणां मेल्यान. ते सर्वांचे आत्मे स्वामीचे मुखामळ पळोवंक दी. देखून देवाक जेजूला की मागया, तुजे सरशीं देवा, तुजे सरशीं कुर्सार पुनी म्हाका व्हड तूं लागीं, गायन म्हजें तुका तुजे सरशीं देवा, तुजे सरशीं. तुजे सरशीं देवा, तुजे सरशीं कुर्सार पुनी म्हाका व्हड तूं लागीं, गायन म्हजें तुका तुजे सरशीं देवा, तुझे सरशीं देवा, तुझे सरशीं. आमची सगळी मागणी त्या सवा ह्या घडये आमकांय एक बरें मर्ण जायजें. संपूर्ण तयाराय आसून कुमगार घेवन कुमसार जावन निमानो सक्रामेंत स्विकार करून मरचें बाग म्हाकाय जायजें. तें भाग देव फावो करून येवन मागया आनी आमची त्या सवा आमची मागणी सांगाता घाल येद्या व्हडा सक्रामेंताक म्हणलें गीत आमी गावया. येत्या व्हडा सक्रामेंता सुस्ता मान करुया, पुर्विल्ल्या त्या रूपा मोर नव्या रीती आथया सर्ववेच्या अस्कंत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या ससे बापा तसे पुता उल्हास आणि स्तुतीचा पदवी महिमा सस्ना सस्ना एकास्ताय हसीता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नाभर्तो. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणीचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सरको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करतना तुजी कूड सेवलेल्यांक ससनाचें जिवीत तुवें बसायलाय. त्या सर्गींच्या सुखांत आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या आमच्या मोगाच्या मनशांक व्हरून पावय. तूं जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. पयल्या बली भेटोंक तेंपलान तुज्या बापा दरबारांच्या लना मोडा संगीतपणे तांव तुका राया संवसाराच्या. दुसऱ्याच्या बापूय आमकां मोगान पोसो भरपूर काकूळ दाखोवचो वेची शेळया परतून वेंगेन घेवचो सवा कुर्पे मोरचो. पयल्या बली भेटोंक तेंपलान तुज्या बापा दरबारांच्या लाना मोडा संगीतपणे तांव तुका राया संवसाराच्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बापा सोमोक आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, समेस्त सरल्या आत्म्या पासत मागचो दिसवो. आज हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमी वाटसुरी पवित्र सभा आनी जैतेवन जाल्ली सर्गार आसची पवित्र सभा पुलगत्रेन जातल्या सर आत्म्या पासत मागता. देखून आमी एक एकल्याचें मागणें तितलें प्रभावीक न्हय, पूण आमी सांगाता मेळोन सर्गार आसले आंज बडवे सांत भक्त मरीमाय आनी आमी वाटसुरी पवित्र सभा मागया. आमच्या कुटुंबांतल्यान देवादान जाल्लीं सर्वां जैतेवंत जावन देवाचें मुखामळ पळोवचें भाग तांकां फावो जावं दी अशें आमी ह्या मिसा वेळार आशेवया. जैते पोटी सर्ग आसा गी ना गी म्हणल्यार आमी दुबावल्या. मेल्ल्या उपरांत कितें कोण कळीत ना दुबावल्या. समजा लागचें बक्षाने मागया आनी सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वपदवीदार देवा आनी तुमकां भावां भयणीनो सगळ्या उसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या बसत भगवंतान संकार सगळ्या देव आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकुत, सोमिया काकुत, क्रिस्तो काकुत, क्रिस्ता काकुत, सोमिया काकुत, सोमिया काकुत. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, दयेन आमची मागणी आयक. मेल्ल्यांतलो जिवन जाल्यार तुज्या पुताचेर आमकां आसा त्या भावार्थाक आयच्या दिसा तूं नवें बळ दिताय. तशेंच आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी आमकांय तूं पुनर्जिवंत करतलोय म्हूण आमकां आसा तो बरवसो अदीक थीर कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे समय पवित्र म्हणजे एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जोबाच्या पुस्तकांतलें वाचप. तेन्ना जोबान जाप दिवन म्हळें, म्हजीं उतरां बरोवन घाल्लीं जाल्यार आनी तीं एका पुस्तकांत लिखिल्लीं जाल्यार लोंकडाच्या इरण्यान आनी शिश्यान कडपाचेर तीं कांतोवन सासणाक उराशी केल्लीं जाल्यार कितलें बरें आसतें. पूण म्हजो सोडवणदार जिवांत आसा म्हूण हांव जाणा आनी तो शेवटी प्रत्वेर उबे रावतलो. आनी हे म्हजे कातीचो नाच जाल्या उपरांत म्हजे कुडीन हांव देवाक देखतलो. जाका हांव देखतलो तो म्हजो पक्ष घेतलो. म्हजे दोळे ताकाच पळयतले, परक्याक न्हय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Serves formoso usva, dos mozo taro. Serves formoso usva, dos mozo taro. Her कोणा खावे बींग जाय. सर्वेस परस म्हज्या जिविताचो आदार. हेर कोणाक हांवें कांपोंक जाय. Serves formoso usva, dos mozo taro. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला, आतांय दीस म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराचे घरी हांवें बिडार करून सर्वेस्पराचे सुवादीक पोरसाको ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हांवें. सर्वेस परमोसो उस्वार तोस मोसो तारो सर्वेस पर तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर म्हाका जाप दी तुजे सदरे मुखार हांव येता तुजे मुखामळ म्हजी ताव लिपयनाका सर्वेस परमोसो उस्वार तोस मोसो तारो सर्वेस परमोसो उस्वार तोस मोसो तारो. Alleluia, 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 Alleluia. House बरोगोडी म्हणटा समी बरोगोडी बोकऱ्या बसो तूं आपलो जीव दिता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू येवन पावतना लाजाराक फोंडान दवरनो 4 दीस जाले म्हूण ताका कळी जालें. बेथेनिया जेरुजलमाक पयस नातिल्लें, सुमार 2 मैलां भितर आशिल्लें म्हणयेत. शहराचे साबार जुदेव मार्ता आनी मोरयेक मेळोवन तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकते सर मार्ता ताका मेळोवंक म्हूण फुडें गेली, पूण मोरी घराच रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मोरतो नातलो, पूण आतां जाल्यारय देवा लागचें तुवें मागिल्लें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवांत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवांतपणा वेळार जिवांत उरतलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवूच पुनर्जिवांतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सतमनता तो मरत जाल्यारय जियेतलो. जो कोण जिवांत आसा आनी म्हाका सतमनता तो ससनाक मरोसो ना. हें तूं सतमनताय? तेणें जाप दिली, वय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंतू म्हूण हांव सतमनता. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. उंडो गोवांसो वायंदाकांसो तुज्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो गे दयाळ बापा गे मोगान आमकां जिवीत हें तुका सुखान दुख्खान गे दयाळ बापा गे मोगान आमकां जिवीत हें तुका सुखा दुख्खान बापा तुज्या पुतान. बली भेटो दिलो कलवारीच्या दोंगरा कुर्सार मोरोंक तयार जालो मोग ताणें केलो मोगाक साक्षालो मोग जिवीत जियेवच्याक उलो दिलो मोग ताणें केलो मोगाक साक्षालो मोगाक जिवीत जियेवच्याक उलो दिलो. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, आमच्या कुटुंबान थरिल्ल्यांचो उडास काडून आनी पुलगत्रेंतल्या सर्वांच्या आत्म्या पासत भेटोवचें हें बलिदान देवाक मानतसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्या पवित्र सभेच्या गांवाक सैस्पूत मानून. भोवकन म्हळ्या बापा, आमचे पासत जेजू कुर्सार मेलो आनी पुनर्जिवन जालो. हें आपलें अगणीत मोगाचें समर्पण तो आतां हे वेदीचेर नव्यान करता. तांतू आमी तुका भक्तीन एकवडता आनी आमकां मेल्ल्या आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक तुज्या वैभवान धयेन घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस पोरात उबारता. सर्वेस पोर आमच्या देवा दिनवासुया. वयशे आमी करूंक पावो. सर्वेस परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व कडेन सर्वात जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जिवन जाल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिवनपणाचो बरवसो उदेलो. मरण कोणाक सुखना म्हूण आमकां दूख भोगता, तरी आमार जिविताची बसावणी आमकां बुजवून दिता. सर्वेस परा तुज्या भावार्थाचें जिवीत सरना, तें बदलता. हें संवसारांतलें बिडार मोडून वता आनी सर्गार ससनचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदाळ भारां संगती तुज्या महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस पोर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. हें म्हज्या रक्तची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवन हो आमी पगडता. तुझ्या येण्या सोम्या जेसू आमी पत्रिता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी चडुणची खास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र साबेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, जेराल्ड आयझाक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोकांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूलत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरये देवाच्या माये सांगाती आनी तिचो पोती भगेवन जुजे भगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सश्णाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणटना सर्ग आसा आनी आमी मेल्ल्या उपरांत थंय पावता म्हणून वयर पळोवन आमी धैर्यान म्हणटा. परत एक पटी त्याच भरवशान मागणें आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेले आमची दाम तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणून पणून दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां तूं निवार. दया करून जिवितांत सहजकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान एकतल्यांक आमकां तुजें उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. स्वामी जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीची जेवणाक आपण लाभलेली आमी सर्व आज सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. 187 187. जीविताच्या तुये काळजांत म्हज्या भावार्थाच्या पयना सामुसो ओळ आता. जिविताच्या उण्या तुये काळजांत म्हज्या भावार्थाच्या पयना सामुसो ओळ आता. उंडो तूं सुखीसो सस्नीक जिवितासो तुका सो कोण सेवता मरण पर्यंत जिखता. तर जेजू सोम्या तूं ये काळजांत म्हज्या जिये. तर जेजू सोम्या तूं ये काळजांत म्हज्या जिये. जिविताच्या उण्या तुये काळजांत म्हज्या जिविताच्या पयना सामोसो ओळ आता. सूर्यो तूं नितीसो अंकर पयस धांवडावसो तुजी वाट सोंसता सर्गी घरा पावता. तर जेजू सोम्या तूं ये काळजांत म्हज्या जिये. तर जेजू सोम्या तूं ये काळजांत म्हज्या जिये. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाचो संस्कार आमी आतां संभ्रमला, ताचे वरवीं आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक सासणाचो उजवाड आनी शांती भोगोवंक तुज्या गोपान घे म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमच्याय सवें आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचें ओडकार. तुमी दया करून मुखार येवचें आनी तुमची मनाची वात तुमी घेवची. रेशमा पिंटो शंकरपुरा. तशेंच पावेल कर्नेलियो सांताकट्टे. पावेल कर्नेलियो सांताकट्टे. आनी एक नांव नाका तोट्टाम. वेलंकणीचे माये तुज्या भुरग्यां पासून विनंती कर. वेलंकणीचे माये तुज्या भुरग्यां पासून विनंती कर. वेलंकणीचे माये तुज्या भुरग्यां पासून विनंती कर. ये भो नितळी अहंकारी भोव बगेवन त्रिंदादीन जेजूची भोव निर्मळ आवय जावन ससन जावन तुका विसून काडली. देव पुताक तूं गरबी समोवच्या वेळी तुका भोगल्या अदीक वर्त्या आनंदसो उडास करूंक तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तसो आनंद परत्यान तुका दिवंक वा तो आनीकय सड वाडोवंक हांव भोव सड अत्रयतां. हे दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माय, तुज्या आनंदसो भक्तीन उडास करतल्यान तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाटय. तुज्या देव पुताच्या अपरिमीत काकुळटीचेर पातयेवन आनी आमी मागल्या आमकां मेळटलें म्हणल्यार बसवणेचेर भरवसोन आनी तुज्या बळवंत ससायेच्या आदारार होंदोवन भोव कालतेपणी हांव तुज्या लागीं परतां. ह्या म्हज्या गरजेन म्हज्या पासत विनंती कर. देवाची बागेवन खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळशे कर, न्हय तर म्हाका अदीक गरजेचे उपकार मेळशे कर म्हूण ह्या नोवेनान हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. ते सवा ह्या परी आसात. मोतीक समाधान मेळोवंक, बरी सैरीक बरो फुडार लाबोवंक, स्वांत घर फावो जावंक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक, कामाचें परमनंट विजा मेळोवंक, बरी जाल्लें चोरी जाल्लें भांगर पाटी मेळोवंक, किडनी डायलिसीस बऱ्यान जावंक, पेन्शनाचे पयशे वेगळी मेळोवंक, भुरग्यांक बरी बूद शिकोवंक कुरपा मेळोवंक, बिजनेस बऱ्यान जावंक, गर्भकोशाची बायोस्पी रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, कामांत प्रमोशन मेळोवंक, सांबाळ सोडोवंक, कामाच्या जाग्यार भद्रती मेळोवंक, आडोव दवरलेलें भांगर घरा पाटीं सोडोवन हाडूंक, कुटुंबाच्या सांद्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, भुरग्यांची कातीची अलर्जी गूण जावंक, आमोल पिवणें सोडोवंक, फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून वचोंक, पोटकाणी गूण जावंक, ऑस्ट्रेलिया कॅनडा विजा मेळोवंक, सर्जरी बऱ्यान जावंक, कुटुंबान शांती समाधान लाबोवंक, काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक, जाग्याचें रेकॉर्ड बऱ्यान जावंक, CA MSc परिक्षा पास जावंक, ब्रेन ट्युमर गूण जावंक, नीट एंट्रन्स परिक्षा पास जावंक, हातापायांची दूख गूण जावंक, BA परिक्षा पास जावंक, भुरग्यांचें देणें मेळोवंक, स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, लिवराची पिडा गूण जावंक, केशीन जीक मेळोवंक, गांठी दूख गूण जावंक, शुगर कोलेस्ट्रॉल गॅस्ट्रीक सायनस गूण जावंक, दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळोवंक, कान दूख गूण जावंक, आक्रिस्तांव सोल्याची इश्टागात सोडूंक, आमाल पिवणे ड्रग्स संवयो सोडूंक, रेल्वे परिक्षा पास जावंक, काम मेळोवंक, रीण फारीक जावंक, इंटरव्यूवान पास जावंक, पांयाचें इन्फेक्शन गूण जावंक, मोटाय उणी जावंक, ऑपरेशन जाल्लो गाय गूण जावंक, राग उणो जावंक, थायरॉयड कॅन्सर गूण जावंक, बक्षूंक कुरपा मेळोवंक, मानसीक पिडा गूण जावंक, मायग्रेन वर्टिको वेरिकोस वेन गूण जावंक, आंगार आसचीं धवीं शिबां गूण जावंक, लिवर कॅन्सर गूण जावंक. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या तेसावांक आमच्यो गरजो आमी मेळोवया आनी वेलंकणी सायमिने लागीं आमी मागया. तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नव्याना मारिफात तुज्या मध्यस्थिकी थंय म्हाका आसची वर्ती पातयेणी उसारूंक हांव खुशी वरतां. तुजो दैवीक पूत तुज्या कुशीन आसतना ताणें तुज्या कथवीन काळजान पेटयल्या सैंबा वरत्या मोगा आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. हे म्हज्या मागणें घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक भेटयतां. नमान बरये कुरपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. नमान बरये कुरपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. नमान बरये कुरपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. ये देवाचे माये गे हे म्हजे प्रणाम. गब्रियल बोडव्यान पयले फावटी वरत्या मोगान आनी भक्तीन कुरपेन भरलेल्या म्हणल्या प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गींच्या आनंदाच्या कुरवान सबार परजळीक मोतयांचे जावन दीत म्हूण हांव खुशी व्हरतां आनी संवसाराची अंत पर्यंत ती परजळांत वाडोवन दीत म्हूण अत्रेकता. हे दुखेस्तांच्या बुजावणे देवाचो पूत मनीस जातना तुका बगल्ल्या वरत्या आनंदा खातीर हांव तुज्या लागीं परतून मागता. तुज्या पदवेदार मध्यस्थिके मारिफात जोड दी म्हूण हांवें तुज्या लागीं मागलो कुरपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां. तुज्या मानाक येदोळ पर्यंत मनशांनी केल्लीं सर बरीं कामां जेजूच्या मोवाळ काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटलें. ह्या मोगा पासत भोव खालतेपणी हांव तुज्या लागीं परतून मागता. आयक म्हूण म्हजी खालती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार. आमेन. सोम्याच्या नांवी आमचो आदार ताणें रचला सगळी संवसार. सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुजे चरशीन पावोवन दी. सोमी तुमच्या सोवे आसूं तुमच्याय सवे आसूं. प्रार्थुया. ये सोम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रसल्या आत्म्यांक सुखसाय दी. अशें कश्टा वरवीं तांची साल तांणी बदलून बेगीनच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आमेन. काकुलदार सोम्या बावडतांच्या बुजवणदारा तुजी मीत मेर नातलेल्या दयाळाय लागीं आमी मागता. दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकराची जशी तुवें भेट केली सिमोनच्या मांयची तांची तूं बिरमत पाव ये सोम्या आनी आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेताय आनी राज करताय देव सश्णाच्या सश्णाक. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सोबें आसूं तुमकां राखोवंक, तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक, तुमच्या मुकल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक, तुमच्या पाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक, तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राज करता सश्णाच्या सश्णाक. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. मोगाचें ಪಾನ್ಸಂಕು 194 194. दर्शन तुझे घेवन सुमिया दादोशी हांव जाता, दादोशी हांव जाता. दर्शन तुझे घेवन सुमिया दादोशी हांव जाता, दादोशी हांव जाता. नीती खातीर मारता हांव उलो आयक सोम्या तूं म्हजो ताळो. नीती खातीर मारता हांव उलो आयक सोम्या तूं म्हजो ताळो. मुझे विनोने कांदी सर्वेस पोरा दयेन म्हाका आयक तूं मोगळा देवा मुझे विनवणे कांदी सर्वेस पोरा दयेन म्हाका आयक तूं मोगळा देवा दर्शन तुझें घेवन सोमिया दादोशी हांव जाता दादोशी हांव जाता दर्शन तुझें घेवन सोमिया दादोशी हांव जाता दादोशी हांव जाता सोम्या तुका उलो आस्मारता जाप तूं दी म्हाका दयाळ देवा सोम्या तुका उलो आस्मारता जाप तूं दी म्हाका दयाळ देवा दाखय विश्वासी पण तूं सर्वे स्पोरा मोगान म्हाका सांबाळ दयाळा देवा दाखय विश्वासी पण तूं सर्वे स्पोरा मोगान म्हाका सांबाळ दयाळा देवा दर्शन तुझें घेवन सोमिया दादोशी हांव जाता दादोशी हांव जाता दर्शन तुझें घेवन सोमिया दादोशी हांव जाता दादोशी हांव जाता मोगाळ पुता सवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां जेसूच्या पवित्र काळसा आमा सवां दी तुजे आशीर्वाद. भलायकेचे माये आमा विनंती कर दर्या सुक्रा आमा बसत विनंती कर तुम्ही समेस्त बडव्यानं आणि भक्तानं आमा बसत विनंती करा. भाग्यवान क्रिस्ताचे कृपेन निवारण आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमेन.